संगी मेळून देवाक महिमा दिवंक जमलेल्या तुमकां सर्वांक मोगाचो येवकार मागता. आत्मो म्हजो संतोसता, देवा म्हज्या तारोका थंय उल्हासता म्हणली मोरयेची उतरां आपणाची कर्ण बाप आवीत पाय अर्पूण दिल्ले बरी बाप आवितान देवान ताका दिल्लें जिविताचे देणे फाटीं देवाक संपूर्ण तरान समर्पिलां. तांकां आज आमी उल्हासुया आनी शाबासकी पाठोवन बरें मागया. ताच्या आवय बापाय आनी भयण्यांनी केल्ल्या त्याग आनी सॅक्रिफिसाक देव तांकां सुबाम बेसांवांनी भर म्हणून मागया. ह्या जाकी जिवितांत एकसुरो समकोंक कश्ट म्हजी कृपा तुका पुरोवंक तुजे अस्कतकायेन म्हजी सकत दिसून येता म्हणली देवाची उतरां प्रेरण जावन घेवन ताच्या बळान ह्या जाकी सेवेंत जिणेच्या अखेर पर्यंत क्रिस्ताक विश्वासी रावूंक बाप आविताक बळ भलायकी आनी कृपेचो आदार लाभो म्हूण मागया. आमच्या पिरगेचेक आज एक नवो यासाक लाभला आसता कार्मेलीत वर्दीच्या सर यासाका पासत आनी बाप आविताच्या सेमिनारी जिणेंत अर्थीक आनी मागण्याचो पाठिंबो दिन सांबाळलेल्या दानीक आनी हितैशींक सोम्या थंय भेटोवया. आतां आमी उबी रावून प्रवेश गिताद्वारी हें अर्गां बलिदान भेटोवंक आयती जावया.
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवळ तुमचे सोवे आसो. जेजू ख्रिस्तांतय मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आज म्हज्या जिवितांत वर्त्या संतोशाचो दीस. म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवी गाता. म्हजो आत्मो देवा म्हज्या थारोका थंय उल्हासान उरता म्हणली मरयेच्या स्तुती गायनाची उतरां म्हज्या काळजांत घासतात. कित्याक देवान मरयेक विंचून काडिल्ले परी म्हाकाय विंचून काडून म्हाका तसोच करून घेवन यथेश्ट फळ दिवच्याक अभिषेक करून जेजूच्या याजकी वर्गांत एक केला. म्हाका देवाच्या ह्या वर्त्या देण्यांत वांटले जावंक आदार, उत्तेजन, मार्गदर्शन आनी सहकार दिल्ल्या सर्वांचो उगडासकान हे अर्घ बलिदान भेटयता. हांवें क्रिस्त सारको याजक जावंक आनी अखेर पर्यंत सोम्याच्या मेटांनी सोलून देवाच्या मोगाक साक्ष जावन सेवा करूंक जाय जाल्ली कृपा देव म्हाका फावो करून दी म्हूण म्हजे खातीर ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी मागूंक हांव तुमचे लागीं विनंती करतां. मोगाचेनो, हे पवित्र रितीन फावो ती बरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां आमी ओळखून घेवया. हांव पातकीं सपददार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्या उसरून सांगता. हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो गोड अपराध. ह्या म्हजो सगळ्या देवतांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हज्या करमच्या सपददा देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावो. आमेन.
तुया मोगाळ बापा म्हज्या पुण्या खातीर न्ही पूण तुजे सुत्रा वर्ते उदा कृपेन तुज्या कुटुंबाचे तुवें म्हाका अधिकार दिलोय म्हज्या मनियापणाचे कायदे संपर्काय पाळून आनी म्हजे जबाबदारे खाला आसलेल्या तुज्या भुरग्यांक तुजे कुशे प्रमाणे चलोवंक म्हाका कृपा दी आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सस्नाच्या सस्ना इसाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप पूण तूं इस्रायला म्हज्या सेवका म्हज्या विंचून काडलेल्या जाकोबा म्हज्या इश्टा अब्राहमाच्या पुता हांवें तुका पृथ्वेच्या शिमांत हाडलो आनी पयशिल्ल्या देशांत आपूण तुका म्हणलें तूं म्हजो सेवक हांवें तुका विंचून काडला हांवें तुका पयस करूंक ना भिये नाका कित्याक हांव तुजें सवें आसां घाबर नाका कित्याक हांव तुजो देव हांव तुका घटाय दितां हांव तुका मजत दितां म्हज्या जैतवंत उजव्या हातान तुका सांबाळटां पळय तुजे रागान पडिल्ले सगळे लजेक पडटले आनी अकमान भोगतले तुजे कडेन लढाई करतल्या मनशांचो नाश जातलो आनी ते नापयस जातले तुजे विरोध रावलेल्यांक तूं सोदशी जाल्यार ते तुका मेळचे ना तुजे कडेन झुजतात ते नाश जातले कित्याक हांव सर्वस्पोट तुजो देव हांव तुजो उजो हात धरतां हांव तुका सांगतां भिये नाका हांव तुका आदर दितलो देवाचें उतर हें Silver
सांत पावलान कोरिंथकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वचप. म्हाका फावो केल्ल्या असाधारण उक्तापणा विशयांत उलोवचें जाल्यार हांवें तांचे पासत गर्वाक पडनाये म्हणून म्हजे कुडींत एक फडाफडीशी दूख दिल्या. मासान रिगलेल्या कांट्या बरी ती म्हाका आतां दोसता. हांव गर्वाक पडन म्हणून सैतानाचो हो दूत म्हाका थापटायत आसा. हो दुस्मान म्हजेतां पयस सरूं म्हणून 3 फावटी सोम्या लागीं हांवें मागलें. पूण ताणें म्हणलें, म्हजी कृपा तुका पुरो, कित्याक मनशाचे अस्कतकायेंत म्हजी सगळी सकत दिसून येता. देखून क्रिस्ताची सकत म्हजे थंय वस्ती करचे खातीर म्हजे अस्कतकायेचे वडवीक हांव कुशेन सांगतां. तर क्रिस्ता पासत म्हज्या अस्कतकायांनी, बेपारवांनी, कश्टां आनवारां, दगधण्यांनी आनी आटेविट्यांनी हांव दोशी जालां. कित्याक हांव अस्कत तेदना हांव निजैकी सक्तिवंत. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. सेवक तुजो तुका तो मानवलो. दयेन तुवें विंचून काडलोलो. दूत तो नव्या सोल्ल्याचो. सर्वे स्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. जुआंव परमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला. तुमी म्हज्या मोगान रावत जय. म्हज्या बापाचे उपादेश पाळण. ताच्या मोगान हांव आसा तशें तुमी म्हजे उपादेश पाळशात जाल्यार म्हज्या मोगान रावतल्यात. म्हजो संतोश तुमचे थंय आसून तुमचो संतोश भरपूर जावचे खातीर हे संगती तुमचे लागीं हांव उलयलां. हो म्हजो उपादेश. हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय. आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना. हांवें तुमकां फरमायले तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात. ह्या फुडा हांव तुमकां साकर म्हणना, कित्याक साकराक आपलो धनी कितें करता तें कळीत आसना. पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा, कित्याक म्हज्या बापातावन हांवें आयकल्लें सक्कड हांवें तुमकां कळीत केलां. तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना, हांवें तुमकां विंचून काडल्यात. तुमी भायर सरून वचत जाय, फोळ दीस जाय, उरचे तसले फोळ दीस जाय म्हूण हांवें तुमकां नेमल्यात. अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी कितेंय मागशात जाल्यार तें सगळें तुमकां दितलो. हो म्हजो उपादेश. तुमी एकामेकाचो मोग करा. देवाचे उतार हे. वखणी तुका क्रिस्ता. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God has done. And it will surprise you what the Lord hath done.
मुगाळ भाव बहिणीनो, आज बाप आवेत आपले पयले अर्गां बलिदान देवाक भेटयता. येवकरिस्त जावन आसा एक अर्गां दिवचो संभ्रम. आज बाप आवेत कित्या पासत देवाक अर्गां दिता. ताची 13 वर्सांची तरबेतीची आवदी मुग्धाल्या देखून गी. वडिलांनी शिफारस केली आनी बिस्वांनी ताका मागलो देखून गी. ताच्या की वर्त्या रितीन आज देवाची वोड खाकोळत नियाळण आपूण वर्तो, आपूण शातिवंत, आपूण समर्थवंत न्हय तरी देवान ताका आपयलो आनी देवान ताका मागलो. आनी ह्या पासत बाप आवेत देवाक आज अर्गां दिता. खरेंच आज देवाक अर्गां दिवचे वाजबी. कित्याक जायते समर्थवंत आसले, शातिवंत आसले, थांक आसले, बरे उलोवपी आसले, आनी की सडीत सक्तेन बरोवन आसचे व्यक्ती आसले. पूण बाप आवेत म्हणटा, हांव कितेंच न्हय तरी असल्या असत्याक देवान विंचला आनी आज ताणें म्हाका तें लायला आनी म्हाका तासूस केला देखून बाप आवेत आपल्या कुटुंबा बराबर आमचे सर्व संगता मेळोवन देवाक आज अर्गां दिता. हाचे पयलें वाचप इसाइया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें. आनी थंयसर इसाइया प्रवादी थंयसर म्हणटा, तूं म्हजो सेवक, हांवें तुका वेंचून काडला. सर्वेस्वर म्हणटा, हांवें तुका वेंचून काडला, तुवें न्हय. तुका म्हज्या सेवेक म्हजें उतर लोकांक परगट करूंक, लोकांक म्हजे थंय हाडूंक, तांकां बरी शिकोवन दिवंक हांवें तुका वेंचून काडला. एक मिसांव म्हणटा आसतना, एक वर्ती जबाबदारी म्हणटा आसतना आमकां हर एकल्यांक ही म्हज्यान जायत गे. हांवें ती कशी करची, म्हज्यान ती यशस्वेक ती पोंताक पावोवंक जायत गे म्हणलें एक अपधैर्य आसता. आनी ह्या वेळार देवूस म्हणटा, भिये नाका, कित्याक हांव तुजें सोबें आसा. घाबर नाका, हांव तुका गठाय दितां, हांव तुका मजत दितां. भिये नाका, हांव तुका आदार दितां, हांव तुका जैतेवंत उजव्या हातान तुका सांबाळटा. आपयलोलो देव एकल्याक सोडून घालिना, सदांच ताच्या बराबर आसा, ताचे सांगाता वावुरता, आपयलेल्या थंय सदांच तो विश्वासी रावता. आनी ते मिसांव पोंताक पावोवच्यात सर्वेस्पर दिवस आपयलेल्या सेवकाक, आपयलेल्या व्यक्तीक थंयसर आदार दिता. मुगाळ भाव भयणीनो, हर एक आपोवणें जावन आसा एक मिस्तेर. आज बाप आवेत आपणाकच म्हणूंक शकता, हांव म्हज्या सांगात्या बरी दाटो माटो न्हय, म्हजें थंय संगीताचें देणें ना, म्हाका व्हड उलोवपी जावन व्हड व्हड सेरमांव सांगची सकत ना, तरीकी देव म्हणटा तूं म्हाका जाय. आनी असल्या असत्याक ताणें विंचला देखून आज खरेंच बाप आवेत अर्गां दिता. हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र आमकां सांगता, हर एक श्रेश्ठ याजकाक मनशां मदलो वेंचून काडटात आनी मनशांचे तर्फेन देवा हुजीर सेवा करूंक, पातकां खातीर खाणिको आनी बलिदानां भेटोवंक नेमतात. तोच अस्कत जाल्ले वरवीं नेणाऱ्यांक आनी सुकोवन पडलेल्यांक तो कणवळाई दाखोवंक शकता. हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र थंयसर दामून सांगता, तोच अस्कत जाल्ले वरवीं नेणाऱ्यांक आनी सुकोवन पडलेल्यांक तो कणवळाई दाखोवंक शकता. कित्याक एक याजकी जावन आसा एक अस्कत मनीस, तोय थोडे बोटीन सुकोवन पडटा आनी असलो व्यक्ती आनी एकल्याक शिकोवंक, ताका कशें सुकोवन पडनाशें देवाच्या कृपेन वाडोवंक, आदार दिवंक तो शकता. कोरिंतकारांक बरयल्लें पयलें पत्र सांगता, तुमकां देवाची आपोवणें लाभलां खरें, तरी तुमची स्थितीगत चिंतून पळया.
संवसार लेखता ते प्रमाणे तुमचे मदें बुदवंत जायते नात. तरी पूण जाणाऱ्यांक लजेक घालच्याक संवसार पिशे म्हूण लेखता तें देवान वेंचून काडलां. तशेंच बळवंतांक लजेक घालच्याक संवसार असक्त म्हूण लेखता तें देवान वेंचून काडलें. हाचे वरवीं कोणूय मनशान देवा हुजीर आपली वडवीक चिंतूंक असाध्य. देव संवसार पिशे म्हूण लेखता तें, संवसार कितें असक्त म्हूण लेखता तें तो वेंचून काडटा आनी असल्या मनशांक तो वेंचून काडटा. कित्याक तांचे मुखांत्र आपली महिमा परगट जावचे खातीर. कित्याक जर तर एका शक्तिवंत मनशाक, एक बळवंत मनशाक, एक तांकीवंत, शातिवंत, सामर्थ्यवंत मनशाक वेंचून काडलें जाल्यार तो गर्वान भरता आनी आपणाकच त्या वरवीं तो चड परजळाशें करता. सकणा उजीर आपुणूच श्रेश्ठ म्हूण दाखयता. पूण एक अस्कत मनीस आपणा मुखांत्र देवाची महिमा, देवाची वडवीक तो कळीत करता. देवान अब्राहमाक वेंचून काडलो आनी अब्राहम म्हणटा हांव जाणटो जालां, म्हाका भुरगीं नात, पूण तो जावंक पावलो भावार्थाचो बापूय. मोयशेक देवान वेंचून काडटा आसतना मोयशे म्हणालो देवा हांव सुडाळ उलोवंक शकना, म्हाका सगळ्यांक समजोन उलोवचें तसली सकत ना, म्हाका गाग येता, हांवें उलयतना म्हाका लोकांक समजोवचें बरें करूंक जायना, म्हजे थंय असली असक्ताय आसा. पूण देवान ताका वेंचून काडलो. दावीद एक बोकऱ्यांक सोरोवपी, बापायन सगळ्या पुतांक सामुएली मुखार हाडले तरी निमाणें थंय इसारलें इतलेच तुजे पूत गी ना, आनी एकलो आसा तो बोकऱ्यांक सरयता. बापायन चिंतलें तो आनीक भुरगो, ताका बोकऱ्यांक सोरोवचें मात्र कळीत आसा, तो देवाच्या सेवेक उपकारलेलो न्हय म्हूण चिंतिल्लें. पूण देवान दाविदाक थंयसर वेंचून काडलो. आमोस प्रवादी सिकामोरो रूख सवर्ण बेंडचें काम तो करनासलो आनी असल्याक देव प्रवादी जावन वेंचून काडटा. जेरेमिया प्रवादी म्हणटा सर्वेस्परा म्हाका उलोवचें कशें म्हूण कळना, हांव आनीकय भुरगो. देव ताका म्हणटा तूं भुरगो म्हणा नाका, ये म्हज्या सेवेक. आनी असल्या त्या तरणाट्याक देवान वेंचून काडलो. सा पावलो क्रिस्ताचो विरोधी जावन आसलो आनी असल्याकच देव आपणाच्या सेवेक थंयसर आपयता. जेजूचें ल्हान फूल तेरेज चिंता की म्हज्यान व्हड व्हड कामां करूंक जायनात, हेरां बरी एक वर्ती सांतीन जावंक जायना, पूण तिणें वेंचून काडली ती ल्हानविकायेची वाट आनी त्या वरवीं ती वर्ती जावंक पावल्या. जुवांव मरी वियांनी ताका शिकाप तकलेक वचनातलें आनी कसो ताका एक याजक करचें म्हूण एक सवाल आसलें, पूण देवाच्या कृपेन तोय एक वर्तो याजक जावंक पावलो. म्हळ्यार देव शातिवंत सामर्थ्यवंत मनशांक वेंचून काडिना, बगर अस्कत्यांक वेंचून काडन तांचे मुखांत्र आपली महिमा सगळ्यांक परगट अशें तो करता. आयच्या दुसऱ्या वाचपांत सा पावलूस आपल्याच जिविताची साक्ष दिता आनी तो म्हणटा हांवें गर्वाक पडनाये म्हणून म्हज्या कुडींत एक फोडाफोडीची दूख दिल्या. मासांत रिगलेल्या कांठ्या बरी ती दोस्ता. 3 फावटी हांवें सोम्या लागीं मागलें, ही अस्कतकाय म्हजे थावन काड, म्हजे थावन पयस कर, हो कुरीस म्हजे थावन काड उडय. पूण देवान तशें करूंक ना. सोम्यान ताचे थंय आसली ती अस्कतकाय काड उडोवंक ना. बगार ताका सांगलें म्हजी कृपा तुका पुरो, तुज्या अस्कतकायेंत हांव परजळ अशें करतलो. आनी अशें सा पावलो देव जेजून सांगलें उतरां आज हर एका याजकाक तो सांगता म्हजी कृपा तुका पुरो, तुज्या अस्कतकायेंत हांव थंयसर बळवंत जावन थंयसर आसतलो. वय मोगाळ भाव भयणीनो, हर एक याजकाच्या जिवितांत खांटे खुंटे आसात. एक सुरपण आसा, पुरासण आसा, तो थकता, निराशा आसा, बेजाराय आसा. बाप आवयत न्हयच तुज्या जिवितांत हर एका याजकाच्या जिवितांत हो एक वांटो जावन आसा, निराशा.
बेजाराई खंत दूख खांटे खुंटे पोरच्या दिसा तुका थंयसर स्टोल घालन एक याजक जावन तुका थंयसर मागलो आनी हो स्टोल रंग रंगाचो तो जावन आसा जावं पुरो भांगराळ्या रंगाचो धवो तो जावं पुरो तांबसो पासवो पूण घालतना तो हळू जावं पुरो पूण तुजें मिसांव चलयता आसतना ती जबाबदारी तूं हातीन घेवन तूं मुखार वता आसतना ती जडाई तुका भोगता. जॉर्ज हर्बर्ट हो एक कवी आपल्या पदांत द कॉलर म्हळ्यार युरोपांत चडी जावन याजक घालतात. हांगासर एक धवो कॉलर थंयसर आसा. हांगासर भारतांत भोवस थोडे याजक घालतात आनी त्या पदांत तो सांगता नो मोर. आल्तारीक बोडोवन तो सांगता ह्या फुडें हांव हे मिसांव मुखारसून व्हरचो ना, कित्याक ह्या म्हज्या मिसांवांत हांवें एक नितिवंत याजक, एक उर्बेस्त याजक जावन देवाची सेवा हांवें केली. हे मिसांव हांव करून आसा, म्हाका मेळटा कितें, सगळ्यान म्हाका मेळटात खांटे खुंटे. ह्या फुडें हांव हे मिसांव सोडटलो. येदोळ म्हणसर हांवें मजा मारूंक ना. जें कितें म्हज्या जिवितान मेळोंक ना तें सगळें मेळचे बरी हांव पळयतलो. आनी निमाणें त्या पदान तो म्हणटा माय चायल्ड असलो एक वळू ताळो ताका आयकलो. आनी त्या उपरांत परत तो आपल्या मिसांवाक तो आपणाकच संपूर्ण जावन समर्पिता. तशेंच फालाण्या एका फेरगजेंत एक तरणाटो याजक त्या दिसाचे मिसाचें बलिदान ताणें भेटयिल्लें. आतां निमाणें सांजेच्या आनी एक मीस भेटोवंक तो हळ्ळेच्या एका फिरगजेक गेलो आनी थंयसर मिसाच्या भेटेक सगळी तयारी कर राखून रावलो. वेळ जालो, कोणी येवंक ना. निमाणें एक 10 मिनटां पाशार जाता आसतना एक दोगां तेका भुरगीं थंयसर आयलीं आनी इल्लो वेळ जाताना दोगां तरणाटीं थंयसर आयलीं आनी अशें म्हणटा आसतना 5 जाणांक सांगाता घेवन तो मिसाचें बलिदान आरंभ करी लागलो. आनी अशें करता करता आसतना एक जोडें थंयसर मिसाक येवन बसलें आनी इल्ल्या वेळान एकलो मनीस थंयसर आपले मेळे वस्तूर घालून हातांत एक दोरी घेवनूच थंयसर आयिल्लो इगर्जेंत भितर सरलो आनी अशें तो मिसाचें बलिदान भेटोवंक लागलो. आनी त्या दिसा पाटी आपल्या रुमाक वचून म्हणूंक लागलो हो म्हज्या जिविताचो एक सलवणेचो दीस, अति बेजारायेचो दीस. कित्याक त्या मिसाच्या बलिदानाक कोणी सक्रीय रितीन क्रियात्मक रितीन वांटो घेवंक ना. तर हे मिसाचें बलिदान हांवें अशेंच भेटयलें. परती बेजाराय ताका जाली आनी थोड्या वर्सां उपरांत तो थंयसर लोकां मुखार ह्या दिसा विशांत तो वर्णन करून सांगून आसतना थंयसर ते एक जोडें थंयसर उबें रावलें आनी म्हणूंक लागलें फादर, त्या दिसा तुमी मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना थंयसर निमाण्या बांकार बसून आसलें तें जोडें आमीच. आमी लग्नाचो वेगळा सार जोडूंक मुखार सरिल्ल्या आनी निमाणें इगर्जेक वचून उपरांत लॉयराच्या ऑफिसाक आमी विचारा चल्ल्या आनी तुमचो सेरमांव आयकल्लोच आमच्या जिवितांत वर्ती बदलावण जाली. तुमचो सेरमांव आमच्या जिविताचेर वर्तो प्रभाव घालूंक लागलो आनी त्या दिसतावन आमी वेगळा सार न्ही बगार एक जावन आमचे कुटुंबाचें जिवीत जियोंक लागल्या. आनी तशेंच आनी एकलो मानेस्त उबे रावन म्हणूंक लागलो फादर, त्या दिसा मेळे वस्तूर न्हेसून आतांत दोरी घेवन आयिल्लो तो व्यक्ती हांवूच. तुमचो सेरमांव आयकून म्हज्या जिविताचेर वर्तो परिणाम पडिल्लो आसा. म्हज्या जिवितांत हांव देदेस्पर जाल्लो, एक व्हडलो बिझनेसमॅन हांव आशिल्लो. सगळें हांवें होगडायलें कित्याक हांव आमाल पियोवण्याक त्या ड्रग्सांक हांव वळख जाल्लो आनी दोरी घेवंक म्हणून हांव वेतालो आनी थंयसर इगर्जेंत भितर सरलो आनी तुमच्या सेरमांवान म्हजें जिवीत संपोवंक न्ही बगार तें नव्यान जियोवंक हांव मुखार सरलो. आज परत हांव व्हरतो बिझनेसमॅन जाला. म्हजी पतीन आनी भुरगीं परत म्हज्या सांगातांत आयिल्लीं आसात.
आनी त्याच याजकाक राती काळोखाक येता आसतना थंयसर दोगा तरणाट्यांनी ताचेर आसलें सगळें लुटुल्लें आनी थंयसर एकलो सेमिनरिस्ट उबे रावन म्हणूंक लागलो, फादर, त्या दिसा तुमकां सोरी केल्ले ते हांव आनी म्हजो इश्ट त्याच राती अवघडाक संपूर्ण तो मरण पावलो आनी हांव आजून जिवंत आसा. तुमच्या सुटकेजींतलो तो बायबल काडून वाचून म्हज्या जिवितांत वर्तो परिणाम जाल्लो आसा. आनी हे आयकल्ल्या याजकाच्या जिवितांत थंयसर एक नवो हुरूप आयलो. वय म्हजें मिसांव निर्फळ जावंक ना म्हूण ताका दिसलें. वय मोगाच्या भाव भयणीनो, बिशप फुलटन शीन सांगता, द प्रिस्ट इज नॉट हीज ओन. ह्या बुकांत तो अशें सरी करता, एक याजक जावन आसा ती जाकोबाची निसण आसले भाशेन देवा आनी मनशा मदलो तो मध्यस्थ. देखूनच पोरच्या दिसा बाप आविताक ओर्द दिता आसतना बिस्पान म्हणली ती उतरां, देवाक भेटोवच्याक लोकान हाडलेलीं दानां घे. तूं कितें करताय तें समजून घे, तूं हातांत घेतलोय ताची देख घे. कुर्सायिल्ल्या जेजू सारकें तुजें जिवीत जावं. याजक लोकान हाडलेलीं दानां घेता, तो ह्या संवसाराचो हांगासर थावन देवाक थंयसर बलिदानां भेटयता आनी देवाची कृपा जशें ते देवदूत सकयल देंवोन येताले तशी देवाची कृपा तो लोकांक तो वांटून दिता. ह्या मिसावाक बाप आविताक आपयला. बाप आवित ह्या मिसावांत यशस्वी जावंक देवान तुका आपोवना, बगार ह्या मिसावाक तुका प्रामाणीकपणान वावरूंक तुका आपोवणें दिलां. आनी देखूनच आयच्या शुभ वर्तमानांत सोमी तुका सांगता, हांवें तुजो मोग केला, म्हज्या मोगांत तुवें रावूंक जाय. जेजू तुका सांगता, तूं म्हजो इश्ट, तुका म्हजो इश्ट जावन हांवें तुका स्विकार केला. तुवें वचून बाळचे तसलीं फळां तुवें दिवंक जाय. बाप आवित तुज्या याजकपणाची यशस्वी फेसबुकांत, इंस्टाग्रामांत, युट्यूबाचेर जायते लायक्स, जायते फॉलोवर्स मेळच्यात थंयसर ते होंदोन ना. बगार कितल्या जाणांचें जिवीत तूं आपडताय, कितल्या जाणांच्या जिवितांत देवाचो प्रभाव घालताय हाचेर तें होंदोन आसा. देखून हर एक मिसाचें बलिदान जावं तुका ती एक कुर्पेची जर, जशें तें सनफ्लावर, तें सूर्यकांती फूल सुर्याच्या किरणांक थंयसर आपणाक ओडून घेता की तशेंच त्या कुर्पेच्या जरीक तुवें ओडून घेवंक आसा. सांजुआंव मरी वियांनी आपल्या कॅटेगिजमांत ह्या शिकवणेंत अशें सांगता, वॉट इज द प्रिस्ट? एक याजक म्हळ्यार कितें जावन आसा? तो म्हणटा, अ मॅन होल्ड्स द प्लेस ऑफ गॉड. एक याजक देवाचें स्थान तो घेता. आनी थंयसर हर एका मिसाच्या बलिदानार तो म्हणटा, ही जावन आसा म्हजी कूड, हें जावन आसा म्हजें रगत. त्या कुमसाराच्या सक्रामेंतान तो सांगता, हांव तुका बोगसाणें दिता. आनी एक याजक त्या देवाच्या स्थानार तो आसून तो बोगसाणें दिता आनी आपणाकच मोडून तो हेरांक तो दिता. आनी सांत बर्नार्ड अशें सांगता, एवरीथींग हॅज कम टू अस थ्रू मेरी अँड वी मे से एवरीथींग हॅज कम टू अस थ्रू ए प्रिस्ट. मोरयेतावन सगळें आमकां फावो जालां, पूण हांव सांगता, एक याजका मुखांतर सगळें आमकां फावो जाल्लें आसा. त्या ताबेर्नाकलांत जेजू हजर आसा जाल्यार तो कोणें दवरला? तो एका याजकान तो दवरला. एक याजक हें करूंक शकता की थंयच मुखार वचून सांत बर्नार्ड अशें म्हणटा की मोरयेन तशेंच देवदूतांनी तुका बोगसूंक साध्य की जायना. एक याजक तुका बोगशिता म्हळ्यार थंयसर सांगता, एक याजक जावन आसा देवाच्या स्थानार आसचो. तर बाप आवित हर एक मिसाचें बलिदान जावं एक देवाक अर्गां दिवचो संभ्रम. मिसाचें बलिदान भेटयतना दरवड नाका. 22 मिनिट्सान हांवें मीस केलें, आयताराचें मीस 40 मिनटांनी हांवें सोंपयलें म्हणून व्हड गर्वान बरो नाका.
मीस जावं एक देवाक भेटोवचें तें अर्गां बलिदान हर एक मीस जावं तुजें तें पयलें तशेंच निमाणें मिसाचें बलिदान ह्या मिसाच्या भेटेंतल्यान तुका ती कृपा ती मेळो आनी तशेंच तुज्या मिसावांत पापा फ्रांसिसाची उतरां तुका उगडासा काडटा द प्रिस्ट इज अ फादर अ ब्रदर नॉट ए ऑफिशियल हर एका तुज्या मिसावांत सदांच एक बापाय सारको एक भावा सारको तूं जा आनी तशेंच तुजें तें मागण्या जिवीत तुजें तें स्पिरिच्युअल डिरेक्शन तुजें तें सामुदायीक जिवीत सदांच तुका तें आदाराचें जावं तशेंच आज तुवें विंचून काडलेलीं तीं उतरां माय ग्रेस इज सफिशियंट फॉर यू म्हजी कृपा तुका पुरो तुज्या अस्कतकायेंत देवाची सगळी सकत दिसून येता ही उतरां सदांच तुज्या मनांत ती जागोवन दवर तशेंच उगडासान दवर तुवें वेंचून काडूंक ना बगार क्रिस्तान तुका वेंचून काडला हें तुजें मिसांव सदांच क्रिस्ताक भेटयलेलें तें जावं मोगाळ भाव भयणीनो आज आमी ह्या बाप आविताच्या संभ्रमांत आमी वांटो घेता ताचे सोबे देवाक अर्गां दिता तर हर एका आमच्या कुटुंबा जिवितांत जावं हर एका आमच्या कसकी मागण्यान जावं याजकां पासून मागुया एक याजक तुमचो स्वभाव कसो तुमचो तुमच्या जिविताचो एक आत्मीक गुरू तो ताचे विशयांत बरें उलोवचें ताका उत्तेजन दिवचें हें जावन आसूं तुमचें मिसांव तर ही कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया उबी रावया मागा तुमी घेतल्यात सदां तुमकां मेळटलें बडें तुमकां उक्तें जातलें जेजून सांगल्या ह्या उतरांचे बरोवसून आमची सर ते सवां सर्गींच्या बापा थंय उबारया सर्गींच्या बापा बऱ्या गोवळ्यान धाडून तूं तुज्या शेळयांचो खडमीत नासतना मोग करताय आनी तांचो पोस करताय मागता आमी तुज्या हिंडाचो वावर करून आसच्या सर पळय सभेच्या मुखेल्या पासत तांच्या आपोवण्या सरीसांव तुजी सेवा निस्वार्थ मनान करून कृपेन भोर म्हूण मागता सवाब बापा आमचे मागणे आयक बापा आमचे मागणे आयक मोगाळा बापा आमच्या भावा आविताक तुझ्या पुता जेजू क्रिस्तसो सेवाक सावन मागलेल्या ह्या संदर्भी मागता आमी आख्या कार्मेल मायेच्या वर्दी पासत मागणे ध्यानाचे जिणयेन पवित्र सभेन बळवंत साक्ष दिव आनी क्रिस्ताचे मिसांव संवसारार विस्तारूंक तांकां आनी प्रत्येक जावन आज बाप आविताक तूं तयार करतना तांकां सदांच फळां बरीत उरोवंक सक्तेन भोर म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक दयाळा बापा कितेंच पाटी आशे नासतना आपल्या पुताक तुजे सेवेक दिल्ल्या बापा आविताच्या आवय बापय आनी भयणी तशेंच तांच्या आख्या कुटुंबा पासत मागता तांच्या त्यागाचेर तुजी सुबाम आशिर्वाद घाल आनी सदांच तुज्या मोगाचे सावळेन तांकां राख आनी सांबाळ म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक सर पदवेदार बापा मागता आमी बाप आविताक तुजो विसरलो जावं कुमो केल्ल्या सर्व पासत प्रत्येक जावं सेमिनारींत शिक्षणाच्या दिसांनी तांची जतन घेतिल्ल्या कार्मेलीत वड्डेच्या याजका पासत तांकां आर्थीक रितीन कुमो केल्ल्या तांच्या दानी पासत तशेंच तांचे पासत मागणे केल्ल्या सर इतेशी पासत तांच्या बऱ्या मनाचेर तुजी दाराळ आशिर्वादां वत आनी तुज्या कामान तांकां चड आनी चड उर्बेवंत कर म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक काकुळदारा बापा अर्घ बलिदान भेटोवंक हांगासर जमो जाल्ल्या सर तुज्या विंचणार परजे पासत मागता
आमी सर्वांनी तुज्या पुता महायाजक जेजू क्रिस्ताची देख घेवन जियोंक आमकां कृपेन बोर. आमचे संवसारी जिवीत मोगाचे आनी सेवेचे हातार जायशे कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक, आमच्या सर्गजा खातीर ह्या वेळार आमी मागया. सर्गींच्या दयाळ बापा, तुज्या आदाराचे फात्योन आमी तुजे समोर दवरलेल्या आमच्या काळजाचे अत्रेक दयेन तूं स्विकार कर आनी जेजू क्रिस्त परम याजकाचो पाटलाव करूंक आमकां तुजे कृपेन भर. क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात. आमेन. या संवसारांत आमचें सोडलें आसा तें कितें आमचे अदीक तुवेंच दिलें. खूब उस्वास जेवचे वारें गांवचें तेंकां तुजेंच देणें. दाबोटां सरळ बुरोवन आडलां सर्व येजें जिणें. बापा कितेंच ना ह्या संवसारांत आमचेंच व्हडलें आसा तें कितें आमचे अदीक तुवेंच दिलें. ओ विस्वास सेवचे वारें गांवचें तेंकां तुजेंच देणें. दाबोटां सरळ बुरोवन हाडलां सर्वच येजें जिणें. गोवा उडोवदाकां सरो हाडून आयल्या. फुलां फळां सवे काणी समर्पिता. जेजू आमच्या सोम्या संगीत भेटोन दिता. ताच्याच मासा रक्तान बदल मोडोन मागता. बापा कितेंच ना ह्या संवसारांत आमचेंच व्हडलें आसा तें कितें आमचे अदीक तुवेंच दिलें. ओ विस्वास सेवचे वारें गांवचें तेंकां तुजेंच देणें. दाबोटां सरळ बुरोवन हाडलां सर्वच येजें जिणें. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सपददा देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात.
आपल्या मनाक आनी महिमे आमच्या आनी अख्ख्या पयसभेच्या आदावा सर्वेस्वर मानून घे. बापा, तुज्या हिंडांक तूंच राखताय आनी तूंच पदवेन आनी मोगान चलयताय. ह्या काळार तुज्या हिंडाची सेवा करूंक जेजूच्या याजकपणांत तुवें दयाळ्यान म्हाका वांटो दिलाय. ह्या म्हज्या मनियापणाचेर तुजी काकुलतीची नदर घाल आनी गवळ्यांक हिंडाचें कलतेपण तशीच हिंडांक गवळ्याची जतन उणी जायना जावच्याक तुजे परजेची आनी याजकाची काळजां ह्या भेटोवणे वरवीं मोगाच्या एकवटान तूं सांबाळ म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरकाळी आमी तुका वाकणूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. पूण आदी करून या उत्तम काळार तुजे महिमेची किर्ती आनी वखाणी वर्त्या दाबाजान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पस्कांची बली. जेन्ना कुर्सार ताणें आपणाचें बलिदान केलें तेन्ना ताच्या परम यज्ञान आदल्या यज्ञान संपूर्णाय दिली. जेन्ना ताणें आमची सोडवण करूंक आपलो आत्मो तुज्या हातांत ओपून दिलो तेन्ना आपूण खरो येजा खरी वदी आनी बलिदानाचो मेंढरो म्हूण ताणें दाखोवन दिले. देखून पासकांच्या संतोषान उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सळदळबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. बापा, खरोच तूं पवित आनी सगळी तुजी रचना तुका वखणटा. कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्र आत्म्याचे सक्तेन सर जीव आनी पवित्रपण उपजाता. उदेंती तावन अस्तमते पर्यंत तुका एक निर्मळ बेठवणी करच्याक एक खाशा पर्जा तूं जमयत आसाय. देखून बापा, खलतेपणी आमी हे मागणें करता. तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान तीन देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समारंभता. तो पराधीन जालो ते रातीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या सांग दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासो समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सांग दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ह्या म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नी कराराचें हें रगत पातकांचे बोक्सणे मेळच्याक तुमचे पासोत आनी सुमेस्त मनशा पासोत हे वरावतले. हे म्हज्या उगडासाक करात.
भावार्थ सोगू परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा आमचे सोडवणे पासो तुझ्या पुतान सोसलेल्या कश्टां मरणासो ताच्या आनंद भरीत पुणा जिवंतपणासो आनी सर्गार सडण्याचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा देखून आमी उपकारी काळजान हे जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टागत जोडल्या तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता तिचे तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू सोवे एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी तुका भेटयलेले सासनीक दान तूं आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव भगिवंत आमकां मुरयेच्या तिच्या पती सांजुजेच्या तुज्या भगिवंत दंदुतांच्या आनी वैभवी रक्तसाक्षांच्या भगिवंत आविलाची सांतेरेस कुर्सासो सांजुवांव आनी समेस्त भक्त सांगता तुवें विंसून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळो तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता बापा हे बोलये वरवीं आमकां तुजी इश्टागात मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी थारान फोव कर म्हूण आमी मागता पिटर पौल आमच्या गोवली बापाच्या सांगाता पवित्र सभेच्या समेस्त गोवल्या आनी मुनियारा बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे सांगाती ह्या संवसारान वर्सुरे तुजे पवित्र सभेक भावार्थान आनी प्रिती मोगान थीर कर तुजे हुजीर तूं एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे कणवळे बापा संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे ते एकठांय आमच्या मेल्ल्या भावा भयणींक आनी तुजी इश्टागतींत ह्या संवसाराक गोतोरलेल्या सोमेस्तांक मोयपासान तुज्या राज्यांत घे थंय आमी तुजी मोहिमा बघून सासणाक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां बोरवाचो आसा क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं ताची उदेशी सगल्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सोडोंदराची आज्ञा मनान दवरून ताणे शिकयलेले प्रार्थन धी घेवून गावुया आमच्या बापा सर्गेच्या तुझे नाव Sarga Sata Tushi So
सर्वेस्परा सोर वाटांतली आमकां निवाळ दया करून ही जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडूनदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशान रक्ततल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पथकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. आमी एकामेकाक शांती दिवया. ही देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सुम्या तुमी तरेचे म्हाका भावना पूण तुज्या वचनांतल्यान म्हाका वरायी मेळटली.
तुझ्या पातकां खातीर उसार मेलो त्यागान मोगान जयम उलो दिलो मोगाची विता साथ जालो प्रार्थुया सर्वपदेदार आणि सस्नाच्या देवा तूं सगळ्या सुगुणाचो आरंभ आणि संपूर्णाय म्हाका तुजो यजक करून जिलचे बलिदान तुका भेटोवंक तुवें म्हाका फावो केलें देखून म्हज्या भाव भयणी बराबर खालत्या काळजान तुका दिन वाचता ह्या बलिदाना वरवीं करण्याने बरें मात करूंक आनी शिकवणेन सतत शिकोवंक आनी हे परी उतरान आनी करणेन
भावार्थ्यान तुजे मोगाच्या वाटेन तुजेशी पावोंक म्हाका फावो कर. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो. जरा आशिर्वादा खातीर तुमची तकली बघया. आमच्या मोगाळ बापान आपल्या एकल्याच पुताच्या पुन्हा जिवंतपणा वरवीं तुमकां सोडवण दिली आनी आपली भुरगीं केली. आपलो आशिर्वाद तुमकां दिवन तो तुमची काळजां संतोषान भरून. जेजून जोडलेले सोडवणे वरवीं बापान तुमकां पातकांतली सुटका दिली. ताच्या उदारपणाच्या देण्यान आम्हा जिविताचें दायज तुमकां मेळ्ळूं. भावार्थ वरवीं जेजू बराबर पवित्र स्नानान तुमी पुन्हा जिवन जाल्यात. आतां तुमचें जिवीत सारकें नवें आनी पवित्र जावन जेजू बराबर सर्गार सस्नाच्या सुखां तुमी पावूं. आनी सपदेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचे देवो आनी तुमचे सगळे सदां आसो. ओ सुनेयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. हालेलुया हालेलुया. देवाचे वडुकार. हालेलुया हालेलुया. आता निमाणे कंतर जातच नव्या याजक सांगता याजकांनी हांगासर असल्याने तुमी हांगासर तस्विरेक फुडें येवचे. ताच्या उपरांत कुटुंबादारांनी लागशिल्ल्या कुटुंबाच्यांनी मात्र एकाच तस्विरेक फुडें सरचे. उरल्याने आमी सक्टायनी उल्हासूंच्या कार्याक CVC हॉलाक वेचे. हांगासर कोणेय नव्या याजकाक उल्हासूंक मुखार येवचें नाका. उपरांत उल्हासूंक अवकाश आसतलो. CVC हॉल हांगासर लागसरच आसा. कोणाकय आसा म्हूण कळीत ना. कोणाक कळीत ना खंय आसा हॉल म्हणून. कळीत आसले लागीं विचारन गळाय करनासतना बेगीन थंयसर वसा. देव बरें करूं. ह्या जगांची तस्वीर काण जातस हांगासर जायती धर्म भयणी आसात आनी कर्मेलीत भाव आसात. तुमी बेगी उपरांत तस्विरेक फुडें सरचे. दायकन गळाई करिनाकात.
फेर गजेचे बँड विकारा बारी विदे जोरान मारा म्हणल्यार मारून तासात कितें जावन दी देव बरें करूं म्हणटात. दर्याक लारांची सोबाय, मोळबाक नेकेत्रांची सोबाय, झाडाक फुलांचो सोबाय, धरतेक पाचवें तणच सोबाय, वेदीर मानाच्या सैऱ्यांची हाजरीच हाडटा सोबाय. बाप आवीत तुमच्या आवय बापाय, प्रोविन्शियल बाप विगारा सोवे वेदीर बरें सोंपतात. पळया सक्कड जोरान दोन ताळयो देवया वेदिराच्या मानाच्या आमचो गौरव पटया. दायकन बसा. या उल्हासाच्या कार्याचेर देवाच्या हाजरेचो स्वाद प्रसारंक मुखार येतात. तेगा नेणतली भुरगीं हांगासर आसात. अनुषा, मेलिसा, एंजेला. नमो परमेश्वरा, नमो सोडवंधरा, नमो मोगा सागोरा. देवा तू जाऊन सायमो, हे देवा तू जाऊन सायमो, अगणित परिमित उतरावतो मो. देवा तू जाऊन सायमो, हे देवा तू जाऊन सायमो. सृष्टी उल्हासान गायता महिमा तुझी. सुंदर ही धरती सवयीची सृष्टी उल्हासान गायता महिमा तुझी. चंद्रान सूर्यो अंतळी तारा, धरणानी धर्यो उडती तिलारा. चंद्रानी सूर्यो अंतळी तारा, धरणानी धर्यो उडती तिलारा. तुझी ये देवा ती पदवी परगडता सर्वांकडयता. देवा तू जाऊन सायमो, हे देवा तू जाऊन सायमो. अगणित परिमित उतरावतो मो. देवा तू जाऊन सायमो, हे देवा तू जाऊन सायमो. नासाद्वारे देवाच्या हादरेचो स्वाद प्रसारलेल्या त्या गाण्यांतल्या भुरग्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. वर्णाक तुळून तूं कितें म्हणटात? वर्णाक पायसा, कन्नडांत पायसा. आमचें सरनेम कितें? पायस. पायसा न्ही, पायस. हां. आनी तुमकां कळीत आसा की कळीत ना, तांच्या घरा हप्त्याक 3 पटी म्हणी वर्ण करतात. डेणी सामाक पायस घालून वर्ण म्हळ्यार जालें. वय मू पटी मारल्या हांवें ना तिका वर्ण कन पुरो आसा ते कुडी वय म्हणटा.
कितेंय जावं दी कशें वॉर्न गॉड गे ह्या कुटुंबांत ती सदांय गॉडसान आसा आनी आपल्या पुताचें याजकी जिवीत गॉडसानें भरलेलें जावन म्हूण आशेवन ह्या कुटुंबाच्यांनी ही संभ्रमाची केक हांगासर आयती दवरल्या. बाप आवीत तुमी मुखार सरा. आवय बापाय प्रोविन्शियल बाब विगार बाब आनी दोगां ताची भयणी आसात तांचे बराबर तुमी संभ्रमाची केक कातरची. ह्याच वेळार फ्रेंड्स केटरर्स तुमकांय ती केक वांटतले. हांवें वडलो तो सांगला वांटो म्हाका आनीक पळयतात. संसार तुका सांडी तरी हांव सांडसोना तुका हर मनीस तुका करिताना तरी पानातूनय म्हाका हो संसार तुका सांडी तरी हांव सांडसोना तुका हर मनीस तुका करिताना तरी पानातूनय म्हाका बाप आविताक ल्हान आसतना कितें आपयतलें म्हणून कळिता सागे तुमकां कोणाय की कितें आपयतलें पद मेलबीन आवयत न्ही ताका सेमिनारीक येच्या मुसर मुण्णू म्हूण आपयतले मुण्णू म्हणून आज मुण्णू आसलो बाप आवीत जाला व्हड अभिमान आमकां भोगता नव्या याजकाक उल्हासून तांच्या फुडल्या याजकी जिविताक बरें मागोंक आमचे संगी आसात बाप जोसेफ डिसोजा वाराणसी दिएसीसीचे याजक 1982 ते वाराणसीक मिसां वावरा गेल्ले हे बाप आविताच्या पप्पाच्या भयणी सोपोत मिसां वावरांत जायत्या वर्सांचो अणभोग तांकां आसा तांचो अणभोग सांगताच तांची बोगणां आनी हांगासरची आमची सर्वांची बरी मागची बोगणां उतरांनी गुंतवणूक नवे याजक बाप आविताक आतां आमच्या समेस्त तांचे नांवी बरें मागतात बाप जोसेफ डिसोजा
तुमकां समेस्तांक देव बरो दीस मागता. म्हजी माय आनी आविताचो पप्पा, भाव भयणी, तशें आमी लागशिल्ले सैरे आनी आमी भाव, तशें भलायकी मागचें हें कार्य म्हाका दितना हांव चिंतूंक पडलो की हांवें कितें बरें सांगीत घे म्हणून. कित्याक म्हळ्यार हांव आसो पलतोडी, सदार 4000 मैलां पयस, आनी हांवें गांव सोडून 43 वर्सां जालीं. सदारण एक पुरायच मुग्धोली. आनी हाच्या म्हज्या मतींत एक चिन्नान उपजत जाल्यार ती हांवें उतरांनी इंग्लिशांत उलयची गी, हिंदींत उलयची गी, या कोंकणींत उलयची गी म्हणून व्हडलो गोंदोळ जावन आसता. तशें हांवें बरोवंक सुरू केलें. तशें पयले शब्द बरयतना आमच्या म्हणटाना आ कन्नडा जालें, कुडले मा बरयतना तें हिंदी जालें, आनी च्या म्हणटाना CH जालें. तशें म्हणटाना शब्दांचो व्हडलो गोंदोळच जालो. तशें जाल्यारय आज फादर आविताक बरें मागोवंक म्हाका व्हडलो संतोश भोगता. देखून ह्या उतरांनी गुंतून हांव तुमचे मुखार आविताक बरें मागोवंक आशेतां. दर्या तडीर उबो आसा एक सुरो, थंड वारें वाळटा, काळीज उमाळटा आनी आवाज ताचे लागीं उलयत अशें म्हणटा ये म्हज्या फाटल्यान. वय फादर आविताक एक विश्वासाचो, धैर्याचो आनी पुरत्या समर्पणाचो एक ताळो आयकता ये म्हज्या फाटल्यान. एक दीस न्हय, एका फांत्यार न्हय, आनी तो न्हीद येत आसतना न्हय. हो ताळो ताका आयकता साबार पावटी. तो ताची 10वी जाल्या उपरांत कितें, 10वी जाल्या उपरांत आनी कितें, ताणें ताचें हे सवालाक जाप दिवंक ताका साबार जण कुमो करूंक आयले. पयलें जावन आसली ताची मावशी जुलियाना पायस. तिणें म्हळें तूं सेमिनरीक वच रे. तितल्यार तेणें फादर मेल्विन डिकुना आयलो. ताणें ताका पिड्याचें बॅट पळोवन म्हणालो, तें पिड्याचें बॅट तुका नाका, तूं धर हे 200 रुपय आनी एक बरें बॅट काण गे म्हळें. तशें आविताचें हें सोपण पाद्री जावचें म्हणून न्हय, पूण एक बॅट घेवन खेळचें म्हणून सुरू जाल्लें तें आतां तो फादर आवीत जावन आमच्या वेदीर सोमता. आनीक फादर आवीत जावन ह्या बेळतांगडी सायब साल्वदोर फिरगजेंत एक याजक जावन सोंपता. आनी आज फादर आवीत कार्मेलीत कुटुंबांत फादर आवीत कार्मेलीत कुटुंबाचो एक सांदो जावन आसा. फादर आविताक तुका आज बरें मागता. तुजें सांगता आज तुजी मम्मी पप्पा, तुजे भाव भयणी दोगांय, आनीक तुजी सर्व सैरीं आनी सांगातास तुजें कार्मेलीत कुटुंब तुजे थंय भोव उल्हासता आनी तुका उल्हास पाठयता. विविध जाग्यांनी तुवें फॉर्मेशनाक दीस संपयल्यात. तूं विविध जाग्यांनी पावलय. पयलें तुका म्हापसा, ताच्या मागीर माडेंत्यार कॉलेजींत, ताच्या मागीर कोटेश्वर आनीक साबार जाग्यांनी तुजें फॉर्मेशन संपलें. पूण तुज्या वर्दी सांगता तुजें फॉर्मेशन संपना. आज वर्द मेळ्ळी, आमी भोव उल्हासतांव, पूण ह्या वर्दी सांगता पाद्रीपणाचें शिकप संपना आनी पाद्रीपणाचें जिवीत आज तावन सुरू जाता. मात्र येदोळाशीं सवालां हांवें जायजय गी जावचें नाका गी, हें करचें गी तें करचें गी म्हणून. पूण आज आमकां उल्हास भोगता. तुवें एक दृढ निर्धार काण गेलाय आनीक तुवें जेजूचो लागशिल्लो पाटलाव करूंक, जेजूचो शिस जावन रावूंक
तुवें एक निर्णय घेतलाय आनी निर्धार घेतलाय देखून आज तूं तुज्या कुटुंबांतावन एक विंगड व्यक्ती जाताय साबार पोटी सांगूंक पुरो. तो ल्हान आसतना सदां मिसाक वेतालो, आल्तार भुरगो जावन आसलो आनी तशें ताचे थंय देव आपणें उज जालें म्हणून. पूण कुवेट्टू ओडील नाला तो जागो इगर्जेतावन मस्त पयस आसा. सदां मिसाक येवचें कश्ट. आल्तार भुरगो रावन जावचें जाल्यार आयताराचें मात्र साध्य जावंक पुरो. पूण तशें जाल्यारय कुटुंबांत मागणें रजार सुकोवंक ना. देवबिरांतीची सर्व तराची वेवहार ताच्या कुटुंबांत आसले देखून आवितातय हें देव आपोवण्याचें बी किर्लोंक सुरू जालें आनी तें साबार आनी ताका कुमोग करन आज हें बी एक जड जालां. तो याजक जाला आनी ताका आज तावन मीस भेटोवचें आनी लोकां खातीर मागचें, लोकांनी हाडल्लीं दानां देवाक भेटोवची ही जबाबदारी ताची जावन आसा. एका देवा थंय 3 जाणांक जेजू क्रिस्त सोम्याक पातयेवचें तांचें कुटुंब मोगाचें जावन आसा आनी 3 भुरगीं आनी कुटुंब मुखार सूंक एकलोसो पूत जावंक पुरो. डेनिस आनी आविता तांची कंत आनी कुटुंब कशें मुखार येचें. दोगां धुवो आसात तीं काजार जावन दुसऱ्या कुटुंबाक येतलीं तर पायसांचें कुटुंब मुखार कशें सरचें. फादर आवित तूं पयल्लो न्हय, एकलोच पूत जावन सेमिनरीक येसो. तुज्या पयलें साबार अशें जातात जावन आसले आनी तुज्या मागीरय साबार आसात. कित्याक म्हळ्यार जेजूनय एक पटी सांगलां तांचें काम तांकां करूंक सोड, तूं म्हजो पाटलाव कर. तशें तुका आज परतून तोच ताळो आयकता, ये म्हज्या फाटल्यान. आनी परतून तुवें तो ताळो उडास दवरून मुखार वचूंक आनी याजक जावंक निर्णय केल्ल्याक आज तुका आमी उल्हास पटयता. देव ताची आशिर्वादां तुज्या कुटुंबाचेर, तुज्या कुटुंबाच्या हर एकल्याचेर घालतलो आनी ताच्या आशिर्वादांनी भरतलो. मातेव अध्याय 5 वाक्य 16 तुजो उजवाड हेरांक वांटूंक जाय आनी त्या वरवीं दुसऱ्यांनी तुजो उजवाड पळोवन जेजूक वळखूंक जाय म्हूण तुवें निर्णय केलाय. ह्या वखदा तुका उल्हासूंक आनी बरें मागोवंक आमकां अभिमान भोगता. कार्मेलीत कुटुंबांत सेरवून तुवें तुजी तरबेती पूर्ण केल्याय आनी आज तूं याजक जावन मुखार वेताना तुज्या कुटुंबा खातीर मागोवंक आनी आमकां समेस्तां खातीर मागोवंक तुजी जबाबदारी जावन आसा. आनी तुजें याजकी जीवन तुवें समर्पीत रितीन त्याग, सेवा आनी मोगाचे रितीन मुखार सूंक तुका कायदो जावन आसा. त्या देखून तुजें हें याजकी जीवन मुखार सुंचाक हांव तुका 3 सावयो दिवंक आशेतां. पयली सावी जावन आसा, देवाचो उलो आयकोंक धैर्य जाय. मोइजेन ताबोर पर्वतार पयले पटी पळयतना तें बोलें उलपतालें पूण लासनातलें देखून तो लागशीतावन पळोवंक मुखार गेलो आनी ताका ताळो आयकलो, तुजो वाणो काड. आनी ताणें ताच्यो वाणो ताका सुरक्षा दिताल्यो त्यो काडल्यो आनी ते दाळा देवान सांगलें, म्हज्या लोकाक तूं बाचाव कर म्हणून. 3 उतरां आज तुवें कुटुंबाची सुरक्षा सोडून कार्मेलीत कुटुंबाक वचून याजका बरी सेवा दिवंक आशेतना तुकाय दोंगरार आसची ही उतरां, त्या बोल्यांत लासची ही उतरां आज तुकाय आलकतलीं. तुवें सुरक्षेच्यो कुटुंबाच्या सुरक्षेच्यो वाणो काडून ह्या कार्मेलीत कुटुंबांत तुज्या विशेष रितीन स्पिरिच्युअलिटी दिवच्या त्या संतांच्या कुटुंबांत तुवें आज मुखार सूंक निर्णय केलाय. तुका आमी देवाचो ताळो आयकोंक आज ही पयली सावी तुजे हातांत दिता. सेवेचें जिवीत दुसरी सावी जावन आसा, सेवेचें जिवीत आनी सर्गाक वाट जावन आसा. सेवेचें जिवीत सर्गाक वाट जावन आसा. जुवांव अध्याय 13 वाक्य 15 म्हणटा, हांवें तुमकां केल्ले बरीस तुमी
एकामेकाचो मोग करूंक जाय, तुमी एकामेकाक देख दिवंक जाय. जेजू ताच्या आपोस्तलांचो अगणित मोग करतालो, जे ताच्या बापातावन तो शिकलो. हर एक संगती लिपय नासतना ताणें ताच्या शिसांक शिकयल्यो, कित्याक फुडें सरून तांणी ताचे सर्गीचे राज प्रसार करूंक जाय आसलें. देखून जेजू तांकां सर्व रितींनी भरता. तशें तुवें जर तर हें कालतेपणाचे सेवेचें मन आपणायलें जाल्यार आनी जेजू बोळ्या कालत्या काळजाच्या कर काळीस म्हजें तुज्या काळजा सारकें म्हणटे मागणें सदांच म्हणशी जाल्यार न्हीज जावन जेजू सदांच तुजे सांगाता आसतलो. किर्तन 51 अशें सांगता, एक निर्मळ काळीस म्हजे थंय कर ये देवा. असली मागणी सदांच तुजे मुखार आसूं दी. सेवा, कालतेपण, दयाळाय हाका आपूट आधुनीक उदाहरण जावन आसा आमचो थोड्याच दिसांनी सरल्लो पापा फ्रांसीस. ताची भलायकी बरी नासली जाल्यार ताणें सगळ्या संवसाराक हें कालतेपणाचें देख विविध रितींनी दिल्या. तोच तुज्या कार्मेलीत स्पिरिच्युअलिटींतय सदांच तुका एक आदर्श जावन दी. आनी तिसरी सावी जावन आसा देवाच्या उतराचेर अखंड मोग, विश्वास आनी भरवसो. फादर आवीत, आमी चलता ती वाट सलीसायेची केदाळाय न्हय. मोडार रहीत आमकां मळब मेळचें ना, पाताळ रहीत वा फातोर रहीत धर्न आमकां केदींच मेळची ना. संवसाराच्यो सर्व वाटो वांकड्यो तिंकड्यो आनी ह्या वाटांनी चलची आमी पयलीं मनशां न्हय. आमच्याकी पयले साबार जण चल्ल्यात. आमी चलतना खंडीत जावन आमकां आमच्या मुखले मनीस आमकां आदर्श जातात आनी आमच्या फाटल्यान येवच्यांक आमी आदर्श जावंक जाय. तशें देव ताच्या परजेक आरण्यांत उजवाडाचो खांबो जावन चलतालो, खडपेर उदार देंवयतालो, आकाशांतावन ताका मान्ना दितालो, तसलो देव सदांच तुजे सांगाता आसतलो. आनी निमाणें आमच्या पातकांचें बोगसाणे खातीर क्रिस्त आमचे खातीर मेल्लो, तोच आमचें व्हडलें आदर्श जावन आसूं दी. आमी जियोच्या समेस्त परजे खातीर आमी मागोवंक आसा. हें जावन आसा याजकांचें व्हडलें कर्तव्य. ह्या सर्व संगती सांगाता हांव तुका बरें मागता आनी तुज्या याजकी जिणयेंत यशस्वी मागता. तुज्या याजकी वर्दी सांगाता तुजे प्रोग्रेस, तुजे शिकप संपना. अच्छा, मागीर साबार संगती तुका शिकोवंक आसात. त्या सर्व संगतींनी तुज्या शिकपांत आनी तुज्या जिणयेंत तुका बरें मागोवन आनी तुका सक्सेस मागता. आनीक देनी स्पायस आनी आविता तुमच्या कुटुंबांत एकलो याजक जालो म्हणल्यार वर्तो अभिमान तुमकां भोगतलो. ह्या खातीर आम तुमकां शाबासकी पटयता आनी उल्हास पटयता. आनी हे फुलांचे तुरे दिवन हांव तुमकां उल्हास पटोवंक अपेक्षिता. तुमच्या हातांत वायनाचो ग्लास उबारचो आनी नव्या याजकाक बरें मागचें. Cheers, dear Father Avid. Congratulations. God bless you.
फादर जोसेफान उत्तर भारतांतून सुरू केलें हांव दक्षिण भारताक येतना वेळ जाता कोणा पूण चिंतलें पूण वेळार तांणी येयलें भोव सोबीत उतरांनी नव्या याजकाक बरें मागल्या बाब जोसेफ डिसोजा तुमकांय वाराणसीन तुमच्या मिसा वावरांत बरें मागता म्हाका एक खुशी जाली फादर मेल्विनान एक बॅट दिवन एकलो पाद्र्याप जालो फादर मेल्विन असलीं जायतीं बॅटां दिवनूच तूं आसा कार्मेलीत वर्दीक देवपणी लाबून शेतले आतां 200 रुपया आसचे ना बॅटाक चड आसतात आज बाब आविदाच्या आवय बापाय पप्पा मम्मीक बाब आविदा विशयांत उलोवंक सांगल्यार तांचे लागीं उतरां आसची नात कालच्या दिसा संजय राव तांगेर आसुल्लो आनी ह्या वेळाचेर ताच्या मम्मी कडेन आविता विशयांत विचारतना ती बोगणाणें बरोवन आयली आनी तिच्या दोळ्यांत तावणू दुकां गळोवंक सुरू जाली कित्याक तांकां व्हरतो अभिमान आपणाचो पूत याजाक जाला म्हणून म्हज्या कुसव्यांत जल्माक आयिल्लें बाळ आज याजाक जाला म्हणून व्हरतो अभिमान आवय आनी ताच्या पप्पाक पळया तांच्या तोंडार ती संतोशाची दुकां आज आसात थोडी ल्हान आसतना बाप आविताच्या जिवितांतली थोडी गडिता तांणी उडास काडली तो ल्हान आसतनाच व्हडली बाटेक आनी घेवन सारें वयतलो काय तोटाक पळया मूर्ती चिक्कदादरो कीर्ती दोड्डात न्ही बट्टी दोड्डात हांवें सांगलें ल्हान आसतना व्हडली बाटेक आनी घेवन सारें वयतलो पळया ताच्या उपरांत घरा रजेर गेल्यार खंय सैऱ्यांकर चड वचनातलो घरांत काम करचें क्रशेचें फुलां झाडां लावचें आनी सांगतच वचून वेच्या दिसाय वेळ जाल्यार 10 मिनटां आसतना बाई सोरोंक तो घरचें काम करतलो काय तितलें एक कुटुंबांत ताका मोग आनी सादेपण ताचे थंय आसलें आपल्या पुता थंय अभिमान पावोवण आतां आविताची पप्पा मम्मी आनी ताची दोगां भयणी आसात अश्विनी आनी एनसेटा वेग्गी मुखार सरा अभिमानान बऱ्यांतलो बरो जेलो घालून तुमच्या पुताक तुमच्या भावाक उल्हास पाठया हो फॉर्मोळीक जेलो नवे ह्या जगाच्या गळ्या बोवारी कुटुंबादारां सोबयत आसतना आमी 2 ताळयो दिवया ह्या फॉर्मोळीक फुलां भाशेन फादर आवीत तुमचें याजक जिवीत परमळीक जावं दी हाच्या उपरांत वाड्या घरां उल्हासाचें गीत गायतलीं तुमी आयती रावचें वाड्या घरांनी तांकां पळयतना कशें दिसता तुमकां हांवें व्हडलो जेल्लो म्हणत आनी बरो व्हडलो जेलो हाडला काडनाकात फादर बरें दिसतात तुमी तांकां पळयतना कितें दिसता तुमकां संतोश दिसता न्ही पण जोन दोन ताळयो दिया तांकां जोरान आनी एक थोड्या जाणांक टेन्शन कशें बारीक जावचें की म्हणून तांचे लागीं वगीर गुठान इसारा जायत की एकच लेख आसात तुमकां सगळ्या कुटुंबाक उल्हास पटयता तुमी बसयेत तुमी जाग्याक वचा वाड्या घरांत तावन उल्हासाचें गीत तांकां व्हरतो संतोश तांची गुरकार आसा पावलीन रेगो तितके हात वयर उखल पावलीन रेगो आळे थिंसर ती आसा ती म्हणाली आमकां संतोश फादर आमच्या वाड्याक 28 वर्सां प्राय वाड्याक 28 वर्सां प्राय आनी आमच्या वाड्यांत पयलो याजाक देखून संतोशान उल्हासून आपल्या वाड्यांतल्या याजाकाक बरें मागचें गीत गायतात Mangas
मोगाच्या विकार बापानो तशेंच नवो याजक आमच्या वाड्याक संतोष बरे जावन आज फोव जालो आमकां मनादी आवित पायस तशेंच डेनिस तटू अनिता बाय तशेंच जोदोगां भयणी आसा तशेंच प्रवीणशाल बाप आसात हांगासर हजर आसा सर याजक आनी धन भयणी आनी फादर आविताचे सांगाती आनी सर मोगाच्या भवनो भयणीनो आमच्या वाड्या तर्फेन हांव दोनच उतरां उलयतां वर्त संतोष आमकां भोगता आमचो फादर आबीत आमकां फोव केल्ल्या देवाक आमी पयले सुवातेर अर्गां दिता आमच्या रजार माई वाड्यांत ते गांधर भयणी आसात आमचो वाडो 28 वर्सां तावन ह्या बेलतंगडी सायब सुलोच्या फिरगेजेंत बऱ्या उमेदीन आसा पूण आमकां एक उणेंपण आसलें एकच एक ह्या जाग आमच्या वाड्यांत फुलोवंक ना म्हणून पूण 13 वर्सां पयले 15 वर्सां पयलीं आमचो आवितान देवाच्या मिसावाक म्हण तो भायर सरलो पूण तातूंत ताणें तिरासान काण घेवन कश्टी जिविताचें घराय कश्टी जिवीत पूण ह्या जागपणाची जिणी ताका कश्टांची जावना तातूंत तो सफळ जालो आनी आज भरपूर ह्या जागतो आमच्या मुखार रावन मस्त सोंपता आमकां वाड्या घरांक वर्त संतोष आनी वर्त अभिमान आमकां देखून आमच्या पयले ह्या जागाक आमी मान करता आनी तुज्या मिसावाक आमी सर बरें मागता सर वाड्या घरा तर्फेन परत एक फावटी तुमकां कांग्रॅच्युलेशन म्हणटा अभिमानान तुमकां अभिमान पटयता आनी तुमकां आमी एक सक्कड वाड्याकारांच्या काळजा मनांनी उल्हासाचें गीत आमी गायलें तशेंच तुमकां एक सन्मान करूंक आमच्या विगारा बराबर विगार बापांनी मुखार येवचें आनी फादर आवितान हांगासर दवरली बसका घेवची आनी आमचो मोगाचो मान तुमी स्विकार करचो आनी सर तुमच्या मुखल्या मिसावाक बरें जावं दी आमची वाड्याची पात्रण जावन आसची रोजार माय तुमकां सदांच सांबाळूं दी तुमच्या विघ्नां अणमरणी राखूं दी मुखल्या तुमच्या मिसांव वावर जावं दी तो संतोष आसो आनी फळादीक वावर करूंक तुमकां सदांच बरी भलायकी दिवं दी म्हणून हांव समेस्त तर्फेन मागतां अवकाश दिल्ल्या देव बरें करूं वाड्या घरा कोणी हांगासर आसा जाल्यार बेगीन मुखार येवचें वाड्या घरांनी सांगात दिवचो बरें मागची उतरां उलयली जावन आसा पावलीन रेगो वाड्याचे गुरकान बरें सांगलें तुवें एक ह्या जाग जाला म्हणून अभिमान भोगता म्हणून आनी मुखार वाड्याच्या जमतींत आनी एक दोग जाण ह्या जाग तुमच्या वाड्यान जावच्याक मागोवंक उडास दवरा जायत गे असले सन्मान जायते करूंक तुमकां अवकाश मेळासे मोगाचे न्हू म्हाका
हांगाच्या विगार बाप वाल्टर डिमेलो पळयतना ते ग्रेस्त म्हूण दिसतात. कित्याक म्हळ्यार तांच्या कपाला वयर पळयल्यार फुल्ल सिल्वर आमकां व्हरतो संतोष बेलतांगडी फ्रिगज आमकां जायते कार्मेलीत याजक आसात. त्या विशयान प्रोविन्शियल बाबू प्राण समतले हांगासर जायती धर्म भयणी आसात. आनी ह्या वेळाचेर आमी उडास काडूंक जाय देवादीन मेरी टिचर तिच्या मरिफाती जायती देवपणी कार्मेलीत वर्देक लाभल्यान देखून सगळ्या फिरगस कुटुंबाचो आमी उपकार आठयता आनी विगार बाबा तावन 2 उतरां आयकोंक आशे येता. गोल्डन वर्ड्स. साहेब सलोदरा समर्पिल्ली आमची फिरगस बेलतांगडी 130 वर्सां आदी 1885 बाब पास्कल मास्करेनियस हांगासर तांणी सुरवात केल्ली. त्या उपरांत ह्या फिरगजे तावन तवळ जावन दी इन द बेट्टू जावन दी उजरे आनी सांगतच मंजोटी 100 वयर याजक धार्मीक भयणी जाल्यात. ही आमची क्रेस्तकाय. आनी ह्या जुबलेवाच्या वर्सा आमकां फावो केला फादर आवित पायस. जाय की ह्या जुबलेवाच्या वर्सा सगळी आमची साहेब सरोदाची फिरगास उल्हासीत जाल्या. सगळी भुमीच उल्हासीत जाल्या. तुमी पळया भितर रिकतना ही सोबीत फुलां झाडां सगळे 5व्या पण थंयसर दिसता. आमी घट्ट सांगायचे उल्हासिता सगळी भूमी. जायक वय फादर आवित तुमच्या ह्या याजकी दिक्षे वरवीं अर्गा बलिदाना वरवीं आज चड उल्हासीत जाल्या. त्या देखून आज तेन्ना देवाक आमी अर्गां दिता. उल्हास उल्हास भांगराळे उल्हासा मी पाठयता धन्या देवाक अर्गां दिता. आज जाय की धन्या देवाक आमी अर्गां दिता. ह्या जुबलेवा वर्साचे उल्हास तुमकां पाठयता. तसो जेजू तुमकां आपयलो. जेजूच्या वाटेन सदांच तुमी चला. याजकपण म्हळ्यार सेवा सेवा सेवा. तुवें देवाच्या नांवान देवाच्या परजेची सेवा करूंक आसा. जेजू क्रिस्तान झोंड दवरली ती याजकी सोडून तुज्या जिविता मरिफात लोकांक ती वांटूंक आसा. लोकांक देवाचे उतार दिवन ताका सताच्या आनी बचावेच्या वाटेन चलोवचें तुजें गरजेचें काम जावन आसा. हें सदांच तुज्या मतीन उडास दवर. पाप साहेब पापा फ्रांसीस अखेर पर्यंत ह्या सेवेच्या जिवितांत तो जियेल्लो. त्या देखून ताका पांय धुंचे तें भाग मेळ्ळें. तुकाय हें भाग सगळ्या जिवितांत मेळाचें. एक याजक कितलो हुशार कितलो बुद्धवान कितल्यो डिग्री आसात कितले परिपूर्ण तें गरजन न्हय. मगर याजकपण जावन आसा सेवा. कितल्या मापान तूं सोम्याच्या मिसावांत वांटेली घेताय तवळ आनी तवळ मात्र तुजें याजकी जिवीत तें अर्थाभरीत आनी तें संपण. त्या देखून असली दुबळी धाकटी सांडून घाल्ली निर्गातिका खंती दुखीत अशें जायतीं आसात. तूं दुबळ्या कुटुंबांत जल्मालोय ही दुबळी खाय कितें म्हूण तुका बरेंच कळीत आसा. त्या देखून असल्या गजबातांत तूं पाव. बंबयंत मिरा रोड तूं थंय वावरतना जायतीं असलीं आसात त्या स्लम्स एरियांत. वच तांच्या गरजांक फाव. क्रिस्ताचो खरो शिपाय क्रिस्ताचो याजक म्हणून दाखय. कुर्साचो सान सुवाव तशेंच सा आबेलाची सा थेरेस तुका सदांच आदार जातले. सांगात आमचे मागणें तुका आसतलें. त्या देखून परत आयच्या ह्या दिसाचें तुका रास रास उल्हास. विगार बापांचो आनी सगळ्या फिरगस कुटुंबाचो उपकार बावडोवन बाप आवीत एक फुलांचे वाज हांगासर आसा ते विगार बापांक ते दितले आनी मान करतले. फादर आवेत सगळ्या फिरगस कुटुंबाचो उपकार बावडोवन
फुलां रिगार बापाक दितात. ह्या वेळाचेर सगळ्या कार्मेलीतांच्या नांवें आमी रिगार बापांचो आनी ह्या बेलतांगडी साहेब सालोले फिरगंज कुटुंबाचो उपकार आठयता. एक सेमिनारिस्ट रजेर येता आसतना आपल्या आवय लागीं विचारता, आवय केदाळ ह्या सेमिनारिस्टा खातीर मागतले काय? मस्त मागतले. देखून पुतान विचारलें, तूं कित्याक म्हजे खातीर इतलें मागताय गे म्हणून? तूं कित्याक म्हजे खातीर इतलें मागताय? तेन्ना ती म्हणाली, पुता तुजे सांगता म्हाका सदांच सगळ्यांनी येवंक जावचें ना. तुजे सांगता सदांच सगळ्यांनी येवंक जावचें ना, पूण म्हजें मागणें तुजे सांगता आसतलें. I may not be able to come with you always and everywhere, but my prayers will. सेमिनारीच्या तरबेते वेळार वा आज आल्तारेर आनी फुडें आल्तारेर पुता सांगता आवय बापायक रावोंक जावचें ना, पूण तांचें मागणें रावलां आनी रावतलें. हांव जाणा आवय ताका सेमिनारीक पावंक येता आसतना हांव थंयसर आसलो आनी ताका पयलें म्हापसाय पायिल्लें हांवेंच. आनी त्या दिसा सगळें कुटुंब गळगळ्यान रडलें. आनी आज हांवें सांगल्या प्रमाणें तांच्या आवय बापायच्या तोंडार संतोशाची दुखां आसात. कित्याक आपणाचो पूत ह्या जाग जाला, ताच्या बेसान ताणें तिरासान सांबाळल्या, ह्या खातीर ती संतोश पावतात. आल्तारीर देवा मुखार आपणाची मागणी भेटोवंक आपणाचो पूत आसा म्हणल्यार वर्त भरवूसो तांकां आसा. आल्तारीर देवा मुखार लोकां खातीर हात जोडून रावोंक तो आज सकला तर ल्हान आसतना हात जोडूंक शिकयले ह्या आवय बापाय. आनी ह्या जाग जावन आपल्या मागण्यांत देवाक तो उलो दिता तर ल्हान आसतना मागण्याचे शब्द ताच्या तोंडान घाल्ले ह्या आवय बापायन. देखून व्हडा अभिमानान बाप आवयत आपल्या आवय बापायक डेनी समाज आनी अनिताबायक मान करता, पूण भयणीक तो विसरना. अश्विनी आनी अनसिटा तुमी मुखार येवचें, तुमच्या बाबातावन आनी तुमच्या पुतातावन हो मान स्विकार करचो. कशें दिसतात डेनी साम आनी अनिताबाई? थोड्यांक केल्लो मोसोर जालो गे म्हणून न्ही? मोसोर जालें? आं मोसोर जायजे तुमकां. तुमचे भुरग्यांक धाडा सेमिनारीक, तुमकां मान करतले. आनी तांकां लग्न जावन 30 वर्सां जालीं डेनी सामाक आनी अनिताबाईक. तांकां ह्या दिसाचे आमी उल्हास पडिता. कॉंग्रॅच्युलेशन्स. आमचे संगी आमचे प्रोविन्शियल बाप आसात हांगासर ते आसात. आमचे प्रांतीय वडील तांच्या हाताखाल सुमार 225च्याकय चड याजक आसात. 100 लागीं सेमिनारिस्ट आसात. भारतांत, कॅनडांत, साऊथ आफ्रिका, तांझानिया, इटली, स्पेन वेगवेगळ्या देशांनी याजक आसात. तांचे जतनेची जबाबदारी तांकां आसा. कणमितनांतली वांग तांची पयीन मिटिंगां सगळ्यो संगती आसात. पूण तांचे थंय व्हड सोंसणीकायेचें देणें आसा. एक तांची विशेशता ते संतोश पावतात ह्या नव्या याजका थंय. कित्याक आमच्या मेळेक आनी एक कार्मेलीत फ्राद कार्मेलीत याजक लाभला म्हणून आपणाची बोगणां ते आतां उसारतात. भावां भयणीनो, तुमकां सगल्यांक म्हजो नोमान. म्हजें पयलें उतर आयज दिनवासनेचें. देवाक दिनवास, देवाक आर्गां. कित्याक ह्या वर्सा आमकां 6 जाण, 4 जाणांक आतांच
यादनिकी संस्कारनी मेळ्ळ्या आनी दोगांक मेळची आसा येत्या त्या दिसांनी. म्हणटच ह्या देण्या खातीर आमी देवाक दिनवासता. म्हाका एक काणयेचो उगडास आयलो. ही काणी फादर टोनी डिमेलो आपल्या पुस्तकान प्रेयर ऑफ द फ्रॉग हातून बरयता. म्हणटच ओवरब्रीज आसलो खंय. ओवरब्रीज वयर ट्रेन आनी सकला ब्रीज आसा. म्हणटच सकला वाहनांक वचूंक गाडयो मोटरां वचूंक जाता. एक ट्रक खंय थंय शिरकलो अंडर द ब्रीज आनी कितेंय केल्यार मुखार वचोंक जायनासलें. आनी मागीर तांणी ट्रॅफीक पुलीस तांकां आपयले. मागीर फायर ब्रिगेड आयली खंय तरी पूण हालोच ना, काडूंकच जायना. तितल्यान एक धाकटो भुरगो थंय घुसलो आनी चारूय टायरांतलें इल्लें वारें काडलें खंय आनी ट्रक सकलो आयलो, ट्रक पसार जालो. ही काणी कित्याक सांगला? कित्याक आमकां आयज भुरगो पाद्र्याक मेळ्ळा. दिसता भुरगो कसो, पूण जायती देणी जायत्या देण्यांनी देवान ताका भरला. देवान पवित्र पुस्तकांत ती आमकां मेळटा. देवान तरणाट्यांक विचून काडले आनी एक तरणाटो म्हणल्यार दावीद. आनी हे आमचे 6 जाण आसात न्हू, तांकां उबे रावंक सांगता. आमचे 3 नवे यादनीक आनी 2 दियाकोन 5 जाण आसात. खंय आसात? हांव ओटू आसात, एकलो फाटल्यान आसा. तुमकां ते पळयल्यार तातूंत एक गोलियात आसा, सांगची गरज ना. तो गोलियात दावीद हांगा आसा. आनी बसात, देव बरें करूं. साऊलू जावन आसलो इज्रायलाचो पयलो राजा आनी देवान ताका नाकारलो. आनी तेन्ना तो म्हणटा ताका हांवें नाकारला पूण आनी एक मनशाक हांवें विचून काडला म्हज्या काळजा सारको. हें म्हजें मागणें की आमच्या नव्या यादनिकान फादर आवितान देवाच्या काळजा सारको यादनीक जावचो. आनी एक बळवंत बाळोक आसा. खंयचो बाळोक तो? हांगा ही तुमची फिरगोज जेजू सोडवंडाराक, आमी गोंयांत जेजू सोडवंडार, तुमची फिरगोज जेजू सोडवंडाराक भेटयल्या. आमच्या गोंयांत एक गांवूच आसा जेजू सोडवंडाराक भेटयलोली, साल्वादोर द मुंदो. साल्वादोर पुर्तुगीज भाशेन साल्वादोर म्हणजे सोडवंडार, मुंदो म्हणल्यार आख्या संवसाराचो. आनी एक बळवंत बाळोक आसा. कोण तो? जेजू बाळोक. जेजूय बाळोक पूण पदवेदार, सगळ्या संवसाराचो सोडवंडार. आनी फादर आवितान ब्रीद विचून काडला, मोटो ऑफ हिज प्रिस्टहूड. हांवें काडलेलो तोच. ही उतरां हांवें म्हज्या यादनीकपणाक विचून काडलेली. आयकलां न्हू तुमी मिसाचेर? म्हजी कृपा तुका पुरो, माय ग्रेस इज सफिशंट फॉर यू. आमकां यादनिकांक असोक्तायो आसूंकूच जाय, गरजेच्यो. कित्याक जरी तर आमी आमच्या बोडाचेर पातयेवन वावुरता जाल्यार कांयच घडचें ना. देवाच्या कृपेचेर आमी पातयेवन सगळें आमचें काम फुडें व्हरूंक जाय. 2च गूण आविताचे हांव आयज वर्णूंक सोदतां सोबे माजार. एक ताचें ओगेपण, चड उलयना. आनी कार्मेलिताच्या जिवितांत ओगेपण आनी मागणें बरे भाशेन वता, बरो ताळ पडटा. दे गो टुगेदर, सायलन्स एंड प्रेयर. चडसो वेळ आमी मागण्यांत सारता. ओगेपणान आमच्या कुडान पासून आमी मागणें करून, ध्यान करून, नियाळ करून, वाचून आमचो वेळ सारता. म्हणटच आमी हें मागता तो बरो कार्मेलीत, पूण आनिकूय ह्या कार्मेलीत जिणेंत तो वाडचो. आनी दुसरें ताचे सेवे चाकरेचें मोन. विचारूंक जाय म्हूण ना, पळयता, पारकिता आनी दुसऱ्यांक पावता. सो हो ताचो खेरीत गूण. ह्या फिरगोजींतली आमकां जायतीं देव आपोवणी फावो जाल्यांत. कितलीं ती जाणांत? हाव मेनी कार्मेलाइट प्रीस्ट फ्रॉम दीस पॅरीश? परफेक्ट नंबर 12. जेजूक 12 अपोस्ल, 2 दूत आसले तशे आमकां 12 कार्मेलीत यादनीक ह्या फिरगोजींतले फावो जाल्यात. पयलो कोण? फादर इजिडियस मोंतेरो. आतां सर्गेस देवा आदीन तो जाला आनी तो कोडयाळचो पयलो कार्मेलीत यादनीक.
मोगान आमी ताचो उगडास करता. ही इज द फर्स्ट कार्मेलाइट प्रिस्ट फ्रॉम द डायसिस ऑफ मँगलोर. ताच्या आदी ब्रदर आसलो, ब्रदर ग्रेगरी. आदल्याच वर्सा तो संपलो, पूण पयलो कार्मेलीत यादनीक ह्या फिरग्योचेंतलो. दुसरो जावन आसा फादर मायकल मॉरिस. कडेक तुमकां सगल्यांक ताची वळख आसा. आनी ताची भयण मेरी टिचर 2 वर्सां 3 वर्सां जाली ती अंतरली. तिणें जायत्या जाणांक कार्मेलीत संस्थेन भितर कार्मेलीत संस्थेन धाडले. तिसरो फादर फाउस्टीन क्रास्टा. चवथो फादर जॉन बॅप्टिस्ट. आसत जाल्यार उबे रावचे. जॉन बॅप्टिस्ट पिंटो आसा, हांगा आसा जॉन बॅप्टिस्ट पिंटो. फादर विनोद लोबो म्हजो सेक्रेटरी. 4 प्रोविन्शियलांचो सेक्रेटरी आतां म्हजोय विनोद लोबो. फादर राजेश मार्ता कॅनडाक आसा. फादर जॉयसन साल्दाना तांझानिया गांवांत वावर करता. आयवन सिक्वेरा स्पेन देशांत आपलें शिकप करता. आश्वत डिसूजा आसा. आश्वत विशान आसलो पूण आयज येवंक ना सो दिसता. आं कितें येवंक ना तो. किरण लोबो आयला. फादर किरण लोबो 11वो आनी निमाणो आवित पायस. म्हणटच तुमकां सगल्यांक ह्या फिरगोस कुटुंबाक आमी काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक तुमच्या भावार्थाक लागून ही देणी ही देव आपोवणी आमकां फावो जाल्यान. आनी म्हज्या आखरेचें दिनवासनेचें उतर ह्या कुटुंबाक थँक्यू. काळजांतान तुमकां देव बरें करूं. तुमच्या पुताक तुमी आमच्या कार्मेलीत हो दिन समर्पून दिलो. म्हणटच डेनिस पायस आनी अनिता पायस तुमच्या सॅक्रिफिसा खातीर आमी तुमकां काळजांतावन आभारी. आनी 2 भयणी आसात. दोगांय काजार जावंक ना दिसतात न्हू. म्हणटच स्वात आसा तिजो कांकणाडी कार्मेलीत भितरल्यो माद्री आसात. आनी थिंसर वचोंक नाका जाल्यार मागीर अर्सलायन. पूण पयलें प्रेफरन्स कार्मेलीतांक न्हू. हें कित्याक मनान आयलें. अश्विनी आनी अंचिल्ला लातीन भाशेंतान येता. आनी अंचिल्लाचो अर्थ कितें? सेवक. मारयेन उचारलेलीं उतरां हांव देवाची चाकोन. म्हणटच तुका तर देवाची चाकोन जावंक खुशी आसा जाल्यार जागो आसा. तुमकां सगल्यांक 4 जाणांक आमी बरें मागता. म्हणटच काळजांत हांव तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं. आमचे खातीर मागात. नव्या यादनिका पासत मागात. आमकां देव आपोवणी बरें यादनीक फावो जावचे खातीर तुमचें मागणें चालूच दवरात. देव बरें करूं. आतां आख्ख्या कार्मेलीत कुटुंबाच्या नांवी प्रोविन्शियल बाब सांगत आसतांचे सल्लागार हांगासर आसात. सर्व कार्मेलीत याजक बाबांनी फुडें सरचे. आमच्या याजक बाबाक मान करचे. आनी ह्या वेळाचेर बाब आरचे गोंयच्या भाशेन एक सोबीत कंतर आसा उल्हासूचे. ते मुखेल तोंड घेवन सांगतले. आमी सगळ्यांनी तांकां ताळो मेळचो. दायकन गळाई करनासतना फुडें येवचे. प्रोविन्शियल बाबानो सोबे मजा तुमी उलयलेलीं उतरां आमकां खूब आवडटात. येस गोंयचे आमचे प्रोविन्शियल बाब दायकन फुडें सर बेगीन पदार्चे. Besão tuje podondi, besão tuje podondi, सर्गीच्या देवा बापाचे बेसांव तुजे पोडो रे, बेसांव तुजे पोडो रे, सर्गीच्या देवा बापाचे विवा रे विवा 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 रे विवा विवा म्हणूया नोयादनिकाक बरें मागुया बेसांव तुजे पोडो रे, बेसांव तुजे पोडो रे, सर्गीच्या देवा बापाचे बेसांव तुजेर पोडो रे, बेसांव तुजेर पोडो रे,
सर्गीच्या देवा बापाचे. देव बरें करून सर ह्या सकान भावांक देव बरें करूं म्हणटा. मोगाचेनो बाप आबिताची मम्मी सांगतले आमची 13 वर्सांची सुदीक तरबेती आणि ह्या वेळाचे हर एक पटी रजेर येताना बाप आबित केन्नाच सेमिनारीन खंयच्याय उणेपणा विशयान सांगनातलो. तो म्हणटले म्हाका बरें करून पळयतात, बरें करून सांबाळतात. कित्याक ही जावन आसा आमच्या वर्देची वडवीक. त्या देखून सगळ्या कार्मेलीत वर्देतय बाप अवीत अभिमान पावता आणि आमच्या प्रांतीय वडिलाक मान करूंक अशें येता. ताच्या उपरांत सगळ्या तरबेतदारांचो उडास काडून देवशास्त्राचो तरबेतदार जावन आसलो बाप दीप कर्नाद तांकां मान करूंक अशें येता. सगळ्या कोवेताच्या वडिलांचो उडास काडून मोगान बाप सिरिल मॅनेजर्साक मान करूंक अशें येता. सर्व देवापणेच्या प्रेरकांचो उडास काडून बॅट दिल्लो बाप मेलबेन देखून मान करूंक अशें येता. बॅट्समॅन प्लीज कम. आणि आज तुम्ही आलतारीर पळयलें ताचे सांगाती याजक आसले. आमकां याजकी तरबेते वेळार फॉर्मेशन इयर्स ऑफ फॉर्मेशन म्हणटा आमी तरबेते वेळार आमच्या सांगात्याचो सांगात विशेश आमी रडटना ते आमकां बुजयतात. आमी हसतना आमचे सांगाता हसतात आणि एकामेकाक व्हडतो प्रोत्साह दितात. आता बाप आवीत आपल्या सांगात्यांक मान करूंक अशें येता. ताचे सांगाती हांगासर आसात. 4 मेच्या 2 तारखेर बाप आविता बराबर तांकां ह्या जागे दीक्षा लाभली. बाप प्रितेश, बाप प्रणय, बाप स्टॅनी तुमी मुखार येवचे आनी 2 जण पिळी पिळी करून पळयतात. आनी आसा दियोकोण जस्वीन आसा तांची वोट पुरवा मैसूरांत मेच्या 19 तारखेर आनी आसा दियोकोण मोवीन तांची वोट मेच्या 21 तारखेर कटपडीत आसतली. देखून ताच्या संगात्यांक मोगान अभिमानान बाप आवीत मान करता. विकी विकी आणि सांगताच बाप आवीत सांगता आनी 2 जण बॅचमेट आसले ब्रदर ऑलविन आणि ब्रदर एल्स्टन. तुमकां ह्या पळोवंक सांगला. बाप आविताक आज बरें मागले तांचेच वोट भाव आसा. बाप जोसेफ डिसोजा तुमी मुखार येवचे. बाप आवीत तुमकां मान करूंक अशें. सुमार 13 वर्सांची भोगणां बाप आविताच्या काळजान भरून आसात
आणि सुमार दीस जाता बरोवन आसा परतून टायप करता कोणायकी विसरूंक नजो म्हणून आतां आपणाची काळजाची बगनां नवे याजाक बाब आवेद आमच्या मुखार उसारता. मोगाच्या नोंद दिन वाचण्याची 2 उतरां. ह्या वेदीचे आजच्या मोगाच्या पप्पा मम्मीक विगार मानादी बाब वॉल्टर डिमेल्लो, म्हजो प्रांतीय वडील मानादी बाब सिल्वेस्टर डिसोजा, सर याजाकानो, धर्मिकानो, कुटुंबादारानो, सैर्या धैर्यानो, म्हजे मोग दवरून हांगासर आयलेल्या तुमकां समेस्तांक म्हजो मोगाचो प्रणाम. पयल्यान पयलें ह्या कार्मेल ओर्तांत एक याजक जावंक म्हाका फावो केल्ल्या धन्या देवाक आनी कार्मेल सायबिनीक हांव अर्गां पाठयतां. मेयाची 2 तारीख म्हज्या जिवितांत एक म्हत्वाची. ल्हानपणांत स्वप्नलें तें स्वपान त्या दिसा जारी जालां. सोम्याचो याजक जावन ताणें म्हाका विंचला. म्हजी कृपा तुका पुरो म्हूण भरोसो दिला. देखून धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां पाठयतां. मोगाच्या न्हू ह्या घडये म्हाका सोम्याची आल्तार सोडूंक आदार दिल्ल्या सर्वांचो उगडास काडून आनी तांचो उपकार बावडूंक हांव खोशी व्हरतां. हांव उपकार बावडटां म्हज्या आवय बापायचो, भयणी आश्विनी आनी अन्सिलाचो आनी सर कुटुंबादारांचो. ल्हानपणांतावन मोगान आनी देवभरांतीन वागून भरपूर मोग दिवन आज म्हाका ह्या पावंड्याक पावोवंक निरंतरी मागणी तांणी भेटयल्यान जायतो सॅक्रिफीस तांणी केला. तांच्या त्यागाक देव तांकां 100 वाट्यांनी आशिर्वादांनी भरूं म्हूण म्हजें मागणें जावन आसा. हांव दिनवास पाठयतां म्हज्या प्रांतीय वडील बाब मानादी बाब सिल्वेस्टर डिसोजा हांचो. म्हज्या वर्दे विशयान तशेंच अर्गां मिसा विशीं तांचे लागीं विचार केल्ल्या वेळार सर संगतींनी म्हाका सहकार आनी पाठिंबो दिला आनी म्हाका सर विशयांनी उपकार केला. बापानो तुमकां काळजांतावन अर्गां पाठयतां. हांव उपकार बावडटां म्हज्या फिरगेच्या सर विगार बापांचो आनी सहायक विगार बापांचो. हांव वरेजेर आयिल्ल्या वेळार म्हाका स्वागत करून प्रोत्साहन दिल्ल्या तुमकां देव बरें करूं. प्रत्येक रितीन देव बरें करूं म्हणटा प्रस्तुत विगार बाब मानादी बाब वॉल्टर डिमेल्लो आनी सहायक विगार फादर क्लिफर्ड. ते सदांच भोव साद्या स्वभावाचे आनी भोव मोगाळ. आयचें हें कार्य बऱ्यान जावन तांणी सर रितीन म्हाका आधार दिला. फिरगेजेंत सर रितीची तयारी करून म्हाका मोठो आधार तांणी दिला. मोगाळ विगार बापानो आनी सहायक विगार बापानो तुमकां म्हज्या कुटुंबा तर्फेन उपकार बावडटां. हांवें येदोळूच विगाराक हांवें मान पाठयला. आतां फादर क्लिफर्ड तुमी मुखार येवन हो मान तुमी स्विकार करीचे म्हूण म्हजो विनंती. तशेंच बेलतंगडी साहेब सोळदो फिरगजकारांच्या नांवान उपाध्यक्ष वॉल्टर मोनीस आनी कार्यदर्शी गिल्बर्ट पिंटो तुमी मुखार येवन हो मान स्विकार करूंक तुमचे लागीं हांव विनंती करतां. म्हज्या पवित्र स्नाना वेळार म्हज्या आवय बापाय सांगाता म्हज्या आत्मीक जिणेची जतन घेवन म्हाका सर रितीन मागण्याचो आनी मोगाचो सहकार दिल्ल्या पोदोर्न ग्रेगोरी डिसोजा आनी मोदोर्न विना डिसोजा तुमकां म्हजे दिनवास. तुमी मुखार येवन हो मान स्विकार करूंक तुमचे लागीं हांव विनंती करतां. आनी येवंक ना देविशात
आमच्या कुटुंबाक तशेंच म्हाका सर रितीन मोग आनी आदार दिल्ल्या म्हज्या सर बापूंचो, मावश्यांचो, आखयांचो, मामांचो आनी मामयांचो तशेंच सर म्हज्या काजिन्साचो काळजांत थावन उपकार आठयता. तुमच्या सर्वांचो सादो स्वभाव आनी मागण्याचें जिवीत म्हाका एक मेलफंत. तुमी म्हज्या तरबेती वेळार मोठो सहकार दिवन सदांच पाठिंबो दिला. तुमकां सर्वांक म्हजो मान बागयता. तशेंच आयचे कार्य भोव सोबीत आनी अर्थबरीत जावंक म्हज्या सर काजिन्सांनी व्हड जबाबदारी घेतल्या आनी साबार परगांवांत आसली म्हज्या वर्दी खातीरच म्हूण तेणी गांवाक आयल्यान तुमकां देव बरें करूं. तशेंच एकलें आसा रिना, आज ताची परीक्षा आसली, परीक्षा बरोवचे सोन ते ह्या कार्याक आयला, ताकाय देव बरें करूं. आयचो तशेंच म्हज्या वर्दीचो संभ्रम बऱ्या रितीन जायत तर सांजुजे समापिल्ल्या कोवेंताच्या सर सांद्यांनी जायती मिनात आनी वावर केला. सर सहकार दिल्ल्या वडील बाप मानादी बाप मेल्विन डिकुन्ना आनी तरबेतदार मानादी बाप दी फर्नांडीस, पुणशताचे डिरेक्टर मानादी बाप स्टीवन पेरेरा आनी सांजुजे कोवेंताच्या सर फ्रादिंक आनी भावांक हांव आभारी जावन आसा. हांव उगडास काडूंक फावो म्हजे संगाती जावन आसचे बाप प्रितेश स्टीव क्रास्ता, बाप प्रणय पेरेरा, बाप स्टॅनी पिंटो, दियाकोन जेस्विन, दियाकोन मोविन पेरेरा, भाव एल्स्टन आनी भाव ऑल्विन हांचो आनी आमच्या आदीं गेल्ले आनी उपरांत आयिल्ले आमचे संगाती भावांचो. आमच्या ह्या 13 वर्सांच्या पयनार तांणी आमकां जायतो सहकार आनी पाठिंबो दिला. आमी सांगाता शिकप केलां, सांगाता मागणें केलां, सांगाता खेळ्ळ्या, सांगाता संतोश आनी दूख वांटून घेतलां. तुमच्या ह्या भाव बांदपणाच्या स्पिरिताक हांव आभारी जावन आसा आनी तुमकां समेस्तांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. हांव उपकार दवरतां आमच्या आदल्या प्रांतीय वडील बापांचो, मानादी बाप आर्चिबाल्ड गोंजाल्वीस, मानादी बाप चार्ल्स सरावो, मानादी बाप पियूस सोस आनी मानादी बाप जॉर्ज सांतमायर हांचो. हांचे बराबर विविध हंताच्या तरबेती वेळार वडील जावन आशिल्ल्या मानादी बाप डायगो फ्रांस्का, बाप सिप्रियन फर्नांडीस, बाप सिरिल मिनेजस, बाप आर्चिबाल्ड गोंजाल्वीस, बाप विल्फ्रेड रॉड्रिगस, बाप लॉरेन्स डिमेल्लो, बाप ऑल्विन सिक्वेरा, बाप चार्ल्स सरावो, बाप मेल्विन डिकुन्ना आनी बाप पीटर पेरेरा हांचो. तशेंच विविध हंतार म्हजे तरबेतदार जावन आशिल्ल्या मानादी बाप अजित रॉड्रिगस, बाप कॅन्यूट तावरो, बाप जो डिसोजा, बाप जीवन तावरो, बाप विनोद लोबो, बाप लुईस लॅन्सी लुईस आनी बाप दी फर्नांडीस हांचो हांव उपकार दवरतां. आनी आत्मीक डिरेक्टर जावन आसले बाप जॉर्ज सांतमायर, बाप लॅन्सी मेंडोन्सा आनी बाप दी फर्नांडीस हांव तुमकां आभारी जावन आसा. हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या फिर्गस कोवेंताच्या सर धर्म भयणीचो. प्रत्येक जावन आयच्या अर्गा मिसाच्या बलिदाना वेळी सर रितींनी कुमक करून आल्तार सोबोवन मिसाचें बलिदान अर्थभरीत जावन भेटोवंक कुमक केल्ल्या बेल्तांग गाडी कोवेंताची वडील आनी सर धर्म भयणींक हांव देव बरें करूं म्हणटा. सिस्टर जेसिंता कोवेंताची वडील तिच्या अनुपस्थितीर सिस्टर तेरेजिया, हांव हायस्कूल स्टडीज करनासतना ती म्हजी टिचर जावन आसली. तुमी मुखार येवन हो म्हजो मान तुमी स्विकार करीचे म्हूण हांव तुमचे लागीं विनंती करतां. बाप आवयत दोतोर शिकतना तिणें खाण वळायल्यान तो आज पाद्र्याप जावंक शिकला न्ही. म्हजे मोग दवरून पयस आनी लागीं थावन येवन आयच्या ह्या संभ्रमांत भाग घेवन म्हजे खातीर मागल्या. तशेंच म्हजे सांगाता मिसाचें बलिदान भेटयल्या सर याजकांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच सर धर्म भयण्यांक, सेकुलाका मेळीत सांद्यांक, बाळक जेजू पूर्ण शेतांत आमकां पाठिंबो दिवच्या सर संघ संस्थाच्या सांद्यांक, सर म्हज्या कुटुंबादारांक, इश्टांक, म्हजे मोग दवरून आयिल्ल्या तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. देवाची दराळ आशिर्वादां हांव तुमचेर मागतां. आयच्या अर्गा मिसाच्या बलिदाना वेळी भोव अर्थभरीत शर्मावन दिल्ल्या बाप अजित रॉड्रिगस, म्हाका बरें मागल्या बाप जोसेफ डिसोजा
आणि आयचे दिन वाचण्याचे कार्य निर्वहन केल्ल्या बाप प्रकाश डिकुन्ना हांचो हांव काळजांत हांव उपकार भावता. बाप अजित रोड्रिगस तुम्ही मुखार येवन हो मान स्वीकार करूंक हांव तुमचे लागीं विनंती करता. ह्या जाकी तरबेतीच्या पयल्या वेळार म्हाका मागण्याचो आनी हेर रितीचो आदार दिल्ल्या सर्वांचो उपकार भावता. विशेष रितीन म्हजी आत्मीक आवय बापाय जावन म्हाका आदार दिल्ली आसात. एब्राहाम अँड सिसिलिया डिसोजा, आल्फोन्स डिसोजा, फादर क्लिफर्ड फर्नांडीस, कोर्डेल फिर्गजीचे विगार बाप, आनी ग्वारिनो कार्लो लुसी, आयरीन आल्वा, लुदोविनो डि सिल्वा, रेमी डिकोस्टा, सॅन्ड्रा पायस आनी अरुण सिक्वेरा आनी केविन केल्ली हांचो हांव उपकार भावता आनी देव बरें करूं म्हणटा. तुमी म्हजे खातीर केल्ल्या सर त्यागाक देव तुमकां शुभाम आशिर्वादांनी भरूं म्हूण म्हजें मागणें जावन आसा. ह्या कार्याच्या सुरवेर प्रार्थना नृत्य मुखान देवाचो आशिर्वाद मागिल्ल्या मेलिसा, एंजेला आनी अनुषा हांकां हांव म्हज्या काळजांत हांव दिनवास पाठयतां. मेलिसा, एंजेला आनी अनुषा तुमी मुखार येवन हो मान तुमी स्वीकार करूंक हांव तुमचे लागीं विनंती करता. आयच्या मिसाच्या बलिदाना वेळी मादूर थळ्यान गायन करून भक्तीपणी आमकां भाग घेवंक आदार दिल्ल्या साहेब सळोद फिर्गजीच्या गायन पंगडाक हांव काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. आयच्या संभ्रमाची फोटोग्राफी तशेंच व्हिडिओग्राफी करून यूट्यूब चॅनलाचेर लायव्ह प्रसार करूंक आदार दिल्ल्या विल्स डिजिटल स्टुडिओ आनी व्हिडिओ हाचो मालक विल्सन तशेंच कालमेरकेरा मिडिया हॉल वदकसून दिलां हॉलाचे आनी हाचे मुखेलपण पळयल्या जेम्स डिसोजा, रुचीक जेवण तयार केल्ल्या फ्रेंड्स कॅटरर्स हाचो मालक जगत डिसोजा, वेदी आनी आल्तार सोबयल्ल्या ड्रीम डेकोरेटर्स हाचो मालक आयवन पिरेरा, ध्वनिवर्धक वदकसून दिल्ल्या DJ विन्स्टन हाचो मालक विन्स्टन मार्ता हांकां आनी हेर रितीन कुमक केल्ल्या सर्वांक मनापूर्वकी देव बरें करूं म्हणटा. सुमादूर ताळ्यान उल्हास गीत गावन सन्मान करून बरें मागिल्ल्या वाड्यागारांक हांव काळजांत हांव उपकार भावतां. रोजा माय वाड्याच्या तर्फेन सर रितीचे मुखेलपण घेतिल्ल्या वाड्याची गुरकान पावलीन रेगो हांणी मुखार येवन सर वाड्यागारांच्या नांवान हो मान स्वीकार करूंक हांव तुमचे लागीं विनंती करतां. म्हज्या जिणेच्या विविध हंतांनी लिसावन शिकून एक बरो मनीस जावन जिवंक शिकयली म्हजी सभा शिक्षकींचो ह्या वेळार हांव उगडास करतां आनी देव बरें करूं म्हणटा. देव ताच्या धराळ आशिर्वादांनी तुमकां भरूं हें म्हजें मागणें जावन आसा. म्हजी दियाकोनाची सेवा करूंक म्हाका आदार आनी अवकाश करून दिल्ल्या वासाय DSCचे गोवळी बाप अदीक मनादीक थॉमस डिसोजा आनी सेंट जेम्स फिर्गस हाचे विगार मनादी बाप फिलिप लोपेस, सहायक विकार रॉबिन डिसिल्वा आनी जो आनी सर फिर्गस घरांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आयच्या दिसाचे कार्यक्रम यशस्वी रितीन जावच्याक फाटल्या दिसांनी सर रितीन तयाराय केल्ल्या सर म्हज्या कुटुंबादारांचो, फिर्गस घरांचो, सर वाड्यागारांचो हांव उपकार भावतां. तुमी आयच्या ह्या कार्याक दिल्ल्या सहकाराक हांव सदांच ऋणी जावन आसा.
ನನ್ನ ಮೇಲೆ ಪ್ರೀತಿ ಅಭಿಮಾನವನ್ನಿರಿಸಿ ಈ ಸಮಾರಂಭದಲ್ಲಿ ಭಾಗವಹಿಸಿದ ನಿಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ತುಂಬ ಹೃದಯದ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. मोगाच्यानो तुम्ही सर्वांनी म्हाका बरें मागलां, शाबासकी पटयल्या. मोगाच्यानो आज तावन म्हाका तुमच्या मागण्याची सडीत गरज आसा. क्रिस्ताची देख घेवन हांवें विंचल्या जिवितांत अखेर पर्यंत विश्वासीपणान जिवनच्याक म्हाका बळ, भलायकी, कृपा आनी आदार तोच जेजू म्हाका फावो करून दी. तुमच्या कुटुंबाच्या मागण्या वेळार म्हजे पासत मागोवंक हांव तुमचे लागीं खालती विनंती करतां. आणि ह्या वेळार हांव मुखार आपयतां ब्रदर पाऊल, तुम्ही मुखार येवन हो मान तुम्ही स्वीकार करूंक हांव तुमचे लागीं विनंती करतां. हांवें आज भेटयल्या मिसाच्या बलिदाना वेळार प्रत्यक्ष आनी परोक्ष रितीन म्हाका आदार दिल्या सर्वांचो हांवें उगडास काडला आनी तांचे खातीर हांवें मागलां. तुमचे खातीर म्हजी मागणी सदांच हांव बसयतां. परत एक पोवटी तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. भोव अपुरबायेन तयार कर आपणाची बगनां उसारल्या नव्या याजाक आमी तुमकां उल्हास पटयता. बाप आवेत पायज हो उल्हास संभ्रम हांगासर सोंपता, पूण तुमचे याजाकी जिवीत सुरवातला आनी तुमच्या फुडल्या याजाकी जिवितांत देव तुमकां आपल्या बळवंत हातांनी सांबाळून दी म्हणून आमचे मागणे जावन आसा. देवाचे बिस्नार आशिर्वादा ताचो सांगात तुमचे सांगाता सदांच आसूं दी म्हणून आमचे मागणे तुमकां आमी बरें मागता. डॅनी समाची खुशी आसली. 1 वरां जेवण दिजे फादर म्हणून. कित्याक लेट जालें? 10 मिनटां लेट जालें. ही घरचे भायर येवन तुमी पापसांनी ज्यूस काण येवन आसल्यात हांगा येवंक कुतरात न्हय गे. कितेंय जावं दी हें कार्य बऱ्या तरेन करूंक उल्हासाचें कार्य मांडून हाडूंक आदार दिल्या तुमकां समेस्ता. परत एक पटी देव बरें करूं म्हणटा. ನವ ಯಾಜಕರನ್ನು ಅಭಿನಂದಿಸುವ ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೆ ಹಾಜರಿರುವ ನಿಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ನಮ್ಮ ಕೃತಜ್ಞತೆಗಳು. भाऊ बहिणीनो, जेवणाचेर आशिर्वाद ताच्या पयलें एक कळोवणी. जेवणाची मांडावळ साकला जेवणा सलांत आसा. थंयसरच रांदवेचें आनी मासाचें जेवण आसतलें. याजकांक आनी दर म्हयन्याक भावांक वयर थंयसर मिनी हॉल आसा, थंयसर वेचे. तुमी नव्या याजकाक उल्हासूंक येता आसतना कॉंग्रॅच्युलेशन्स म्हणच्या बदलाक बेसांव मागा. नवे याजक ते तांचे लागीं बेसांव मागा आनी तांचे हात मागलेले जावन आसात त्या हातांचो उमो घेवंक उडास दवरा. बेसांवंक मागोवंक उडास दवरा. भुरग्यांक हें शिकया. तुमकां समेस्तां देव बरें करूं. उबी रावया. जेवणाचेर आशिर्वाद मागता माणादीक बाप क्लिफ किरण लोबो ह्याच फिरगजीचे 2 वर्सां आदी तांची याजकी दिक्षा हांगासर जाल्ली. थोडे इल्लेशे तिशीन पळयात गी. तिशीन पळयात गी कितले सोबीत आसता. आनी थोडे थोडे शीन पळयात गी. कित्याक म्हळ्यार उडलताना तुमी मुखार पळोवन पळोवन घुमटी दुखल्या कोणा देखून इल्ले एक्सरसायज दिवचे हांवें. या बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सरस्वरा देवा, ह्या पास्का कालार आमकां उडास येवचें कस. ते 12 जाण सीस तुका सांडून ते पयस गेले आनी तुवें ताका एकठांय केलें आनी तांकां तांचे वयर तुवें पवित्र आत्म्या धाडलें. त्याच पवित्र आत्म्याक ह्या आविताच्या कुटुंबाचे वयर धाड. ती कश्टांत आसतना दुखांत आसतना त्या पवित्र आत्मा तांकां बुजावण दिवन संतोश करूं दी. आनी आविताच्या याजकी जिणे वयर त्या पवित्र आत्म्या धाड. आनी तो खांट्या वाट्यांनी चलतना तुजो पवित्र आत्मा तांकां घटाय आनी भलादीक दिवन मागता. आनी आमी सेवच्या जेवणा वयर तूं आशिर्वाद घाल. ह्या जेवणांत हांव आमकां कुडीक आनी आत्म्याक भलायकी मेळोवन दी म्हणून आमी मागता. तेच क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताल्ल्यान पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवा. नमान मरये कृपेन भरलेले सिमतीचे संगाता श्रेम तूं सदैव आनी सदैव फोलचे कुस्चे जेजू भगेंत मरये देवाचे माये अमोप्यां खातीर विनंती करात आनी आमच्या मरणाचे गळे राम. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या.
सर्वता आमेन. दायकन बसा. तुमकां परत सोमेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा. कोणाय की तुमच्या भुरग्यांक कार्मेलीत वर्देक धाडोवंक खुशी भोगता. ह्या उर्बा आसा तुमच्या भुरग्यांक तुमी हांगासर कोणेय पाद्रपां भेटचे. ह्या बाप विल्सन गौरव नातल्या बाप रायन पिंटोक भेटचे. परत तुमकां सोमेस्तांक देव बरें करूं. पाद्रापण आठसो लायन मेळाक वसा म्हूण सांगलें. हांगासर बेतानी सिस्टरां इल्ले तोंड फुगोवन आसात. बेतानी मेळाक म्हूण आसल्यार सिस्टर बेता फोटो काढू. हां बस. वाड्यागर आयतिरावा गुरकार रामसर नासा. हां मागीर बेळ्ळार ते वाड्याचे. वाड्याघरा मात्र वेग्य आसा. मागीर पहिले रावा फोटोक रावा मागीर विश करा. उरले सकड ह्या कुशीन त्या घेवन विश करून वचे. शेरोतीने देव साराची
देव सगळे बऱ्या करता आपलो मोग करतल्या कृष्ण ओन सगळे जैतात Christmas looking sorta Old सगळे जैतात पायता Atana pide mara kadostana देवाचे विश्वास अचूक सोना भोऱ्या देवा दैवायना भोऱ्या देवा दैवाय
जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आयक आमचे मागणे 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 मागानी तुम्ही घेतल्यात बसायले सोम्या तुवे घेऊन आयल्या हेरिते हात थाडमका तुझे कृपे सवे जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आयक आमचे मागणे जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आयक आमचे मागणे कष्टोचाक वजन वावोचाक लागी पहिले तुवे कर हळू तर वजन आमचे दिसव लोकाक जिवीत नवे जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आयक आमचे मागणे जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आयक आमचे मागणे जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आयक आमचे मागणे
जय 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 त्रिएक देवा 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 येशूचे माये मोगाळ राणे भुरगीं आमी आसमान करता जेजू आमकां दिल्याक तुका चिनी बरा आमी वाकणटा जेजूची माये मोगाळ राणे भुरगीं आमी आसमान करता जेजू आमकां दिल्या
जेजूची माई मोगाडी राणी भुरगी आमी आसमान करताव जेजूक आमकां पिल्ल्याक तुका जिणीभर आमी वाकणटाव जेजू मोगा सागो मोगा जेवणाक आपयता खुर्सा सावळेन बसोन मोगा दिरवी उगडटा खुर्सार आपणाक खिळा कूड आपली खाण जावन वांडटा कडवळांतले प्रगती येवं दिता जीव आपलो समर्पिता जेजूये वेगिये काळजा भूक म्हजी थांबोवंक तूं ये जेजूये जेजूये वेगिये मोगातान म्हजी भागोवंक तूं ये जेजू मोगा सागो शेळयांक आपल्या वळखता पासवो सरव दिवन मोगान तांचो पोस करता
तळजरी सरशी आपूण वंतान बागयता सुकोन गेल्ल्यान सोदून पाटी हाडटा जीव अर्पून हिंडाक राखता जेजुये वेगिये काळजा भूक म्हजी थांबोंक तूं ये जेजुये जेजुये वेगिये मोगातान म्हजी भागोंक तूं ये
जेजू तांकां आशीर्वादा खुशीचे फळ चढवंता तुझे खुशीचे फळ चढवंता तुझे खुशीचे फळ चढवंता
सर्वेस्परांत रसला हो सर्ग आनी संसार ताचे तावन मेळटा म्हाका बळवंत आधार सर्वेस्परांत रसला हो सर्ग आनी संसार ताचे तावन मेळटा म्हाका बळवंत आधार मुझे उपान पर्वते देखता थंय तावन मेळटा म्हाका सोम्याचो आदार सर्वेस्परा देवाक आराधन करता कित्याक ताणेंच रचला सर्ग आनी संसार सर्वेस्परांत रचला हो सर्ग आनी संसार ताचे तावन मेळटा म्हाका बळवंत आधार सर्वेस्परांत रचला हो सर्ग आनी संसार ताचे तावन मेळटा म्हाका बळवंत आधार मुजो राखणो जागो तो रावता राती दिसा मुजेर पारो दवरता सावळेन म्हाका दवरून दया दाखयता मुज्या उजव्याक सदा उबो तो आसा सर्वेस्परांत रचला हो सर्ग आनी संसार ताचे तावन मेळटा म्हाका बळवंत आधार सर्वेस्परांत रचला हो सर्ग आनी संसार ताचे तावन मेळटा म्हाका बळवंत आधार
जाणवाय दिताय आत्मिकांक भागयताय दैवी सदा उडावी करताय पातका काढो ना पैस करताय कृपे उजवाडान म्हाका भरताय कृपे उजवाडान म्हाका भरताय सोमिया उलय आता आयको आशेता तुझी उतरा धनिया राखून असा पाळो सदा तुझी उतरा सोमिया उलय आता आयको आशेता तुझी उतरा धनिया राखून असा पाळो सदा तुझी उतरा दैविक उतार बळगून प्रेरण ते सदानीत जिणये मेटान ती उजवाडायता मोगान शांतीन जियेवंक सतानी तीन सलोंक सदांच ते म्हाका शिकयता भावार्थाची किरणां फांगता देवा राजाक म्हाका लागीं हाडता देवा राजाक म्हाका लागीं हाडता दैवीक उतार बळगून प्रेरण ते सदानी जिणये मेटा ती उजवाडायता मोगान शांतीन जियेवंक सतानी तीन सलोंक सदांच ते म्हाका शिकयता भावार्थाची किरणां फांगता देवा राजाक म्हाका लागीं हाडता देवा राजाक म्हाका लागीं हाडता सोमिया उलय आता आयको आशेता तुझी उतरा धनिया राखून असा पाळो सदा तुझी उतरा सोमिया उलय आता आयको आशेता तुझी उतरा धनिया राखून असा पाळो सदा तुझी तुका सोम्या वर्गान दिता तुझी विजित कृत्यांनी येता तुझो दैवीक प्रकट करता तुका सदांच हसून आवडटा तुका सोम्या वर्गान दिता तुझी विजित कृत्यांनी येता तुझो दैवीक प्रकट करता तुका सदांच हसून आवडटा
पंक्ता अंध्रा तुझे मैमेंतीन भरता सूर्य संतारा उजवाड पंक्ता अंध्रा तुझे मैमेंतीन भरता रचना तू रचना तुझे नाव ओविरसाव गवागा रचना तू रचना तुझे नाव ओविरसाव गवागा तुका सोम्या वर्गान दिता तुझी विजित कृत्यानी यळता तुझो दैवीक प्रगट करता तुका सारा सारसून आवडता प्रणाम तुका जीवदादारा अर्गान तुका कृपे सागोरा प्रणाम तुका जीवदादारा रचनार तू रचना तुझे नाव पवित्र जाव गवागा रचनार तू रचना तुझे नाव पवित्र जाव गवागा तुका सोम्या वर्गान दिता तुझी विजित कृत्यानी यळता तुझो दैवीक प्रगट करता तुका सदांच हारसून आवडता तुका सोम्या वर्गान दिता तुझी विजित कृत्यानी यळता तुझो दैवीक प्रगट करता तुका सदांच हारसून आवडता अर्गांदिता अर्गांदिता Someya
निसर्गाची संस्राची